19 and 20 para. Sister Perpetual. Yes, sister. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाला बापा जेसू पवित्र आत्म्या हांव तुका आर्गां मोहिमा आनी दिन वासिता सगळ्या बरेपणा पासत हांगा आजीर आसलोल्या भाव भयणां पासत ह्या वेळा पासत तूं आमचो कितलो मोग करताय हे तुजें उतर आयकूंक आनी शिकूंक आमकां हांगा एकठांय केल्यान तुजें उतरूच म्हळ्यार बापा बरेपण बापा आमकां तुज्या उतरांतल्यान सगळीं बेसांवां तूं आमकां फावो करताय बरेपण काकून तुजो मोग बापा तूं आमकां दिताय आमी मागोन आसतना तूं आमकां दिताय बापा तुका आर्गां दिता ब्रदरा विन्संटा पासत तुवेंनूच बापा ताका विंचून काडला आमकां शिकोवन दिवंक बापा ताका तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी ब्रदर आमकां शिकयता ती शिकोवन आमी बरे भाशेन आयकूंक नियाळूंक आनी पाळूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा फाव कर हें हांव मागणें करता तुज्या पुताचे तुज्या नांवान आमेन Amen. Amen. आमेन. सिस्टर रिकॅप करूया न्हू. होय करूया सिस्टर. गेल्या त्या बुधवाराक भाव विन्संटान देवाच्या उतराची शिकवण दिली. भिरांत म्हणल्यार एक वायट आत्मो संवसारी वाटेन जे आमी पळयतांव आयकतांव चिंतांव तांचे वरवीं भिरांत येता. देवाचे उतर आयकून आयकून भावार्थ उत्पन्न जाता. देवाच्या उतरान रिगून रावन ताच्या उतराक पाळो दितात ताच्या उतरा प्रमाणे चलतात तेन्ना देवाचो मोग आमचे भितर व्हांवता आनी हो देवाचो संपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. मागणे उपास करून आमकां कांयच फायदो जायना पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरता त्या उतर आमी करता त्या उतरा प्रमाणे चलता तेन्ना देवाचे आमकां सगळें फावो जाता. आमी जेजूक आमचो सोमी दोनी आनी सोडवणदार म्हूण मानून घेतला. बापान आमकां जेजूच्या अमोल्लीक रोगतान नितळ केल्यात. त्या गोडयेर आमचें तारण जालें. आतां आमचो आत्मो जेजू भाशेन जाला. देवान आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिला. आतां पवित्र आत्मो आमचें सीम कार्ड. ते सीम कार्ड घेवन आतां आमी सोर्गीच्या बापा कडेन उलयता. तो आमचे कडेन उलयता. ताची येवजण आमच्या पासत ज्या कारणाक लागून आमी संवसारांत आसा ती आमी घडून हाडूंक पावता. आमी भितरल्यान जेजू भाशेन जाल्या म्हूण दुसऱ्यांक कशें कळून येता. आमच्या कोडण्यांतल्यान उतरांतल्यान आमच्या स्वभावा वरवीं. ज्या भाशेन जेजू ह्या संवसारांत आसलो त्याच भाशेन आमी आसा. आमी जेजू भाशेन आमच्या आत्म्यान जाल्या. जेजूचो आत्मो आनी आमचो आत्मो एक. जेजू भाशेन आमचे जिवीत ना जाल्यार आमी खंय तरी चुकता. घडये आमी आजून देवाच्या उतरांत रिगून ना. आमी आमच्या मनाची नवसोरणी करिना. जेजू भाशेन आत्म्यान आनी कुडीन जिवंक जाय जाल्यार आमकां गरज पवित्र आत्म्याची. पवित्र आत्मो आमचे भितर येवन आमी जाल्या पवित्र आत्म्याचें मंदिर. पवित्र आत्म्याचें काम उतर सोंपें करून आमकां समजणी दिवंक. उतर मनान हाडून मनाची नवसोरणी करूंक. आतां म्हजें चिंतप म्हजी उतरां देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता. आतां देवाचें उतर भावार्थान उच्चारता तेन्ना म्हज्या आदाराक आंच बोडवे येतात आनी आमी उलयता तें देवाचें उतर आयकून जे जेजून खुर्सार घडून हाडलां
ते आंज बोडवे आमकां फाव करतात. देवान आमकां विचून काडल्यांत आनी नेमल्यांत ताच्या राज्यांत तोखता तोसली फळां दिवंक. पूण आमी सोगलीं तोखता तोसली फळां दितात काय? हो प्रश्न आमी आमकांच करुया. जेन्ना एक झाड फळां दिता, ती फळां त्या झाडाक न्हय पूण दुसऱ्यांक. आमी तोखतात तोसली फळां दिवपाचें म्हणल्यार हांव देवाचें उतर सोजमणी घेवन आयकोतां, मोनाची नवसोदणी करून तें उतर पाळटां. आतां म्हजी सावूद काजारी जिवीत सिरवी सगळें बरें चलता. देवाचें बरेपण फावो जाता आनी हांव बरें जिवीत जियेतां. आतां हांव ही बरी खबर दुसऱ्यांक सांगता, कित्याक देवाच्या उतरांतल्यान म्हाका बरेपण फावो जालां म्हूण. जें आमचें सवें आसा तेंच आमी दुसऱ्यांक दिवन तोखता तोसली फळां दिवंक वावरुया. आमेन. Amen. Praise God. कोणा टेस्टिमनी हा? Praise Jesus. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. सिस्टर फातिमा, Oh, Sister Valency. आज शेअर करपाची. Oh, testimony share कर. Praise God. Okay. मुगे न्हू घोवागे बॅग सांडलोले ऑन जून 20 जेन्ना तो शिपाचे कामां वयता तेन्ना तेगे न्हू बॅग सांडलोले. मागीर लास्ट तेगे न्हू 3 कनेक्टिंग फ्लायट्स आसलोल्यो आनी मागीर लास्ट फ्लायटा पावल तेन्ना तेगे बॅगू सांडले आनी तेका मागीर हॉटेलांत रावले तेन्ना मेळटो म्हूण सांगलें बॅग येतो म्हूण नेक्स्ट इयर. मागीर न्हू तेगे तें बॅग घेवंक ना शिपाचेर पावल म्हणटरी देखून तें बॅग तरी पूण 2 दिसांनी मेळोना 3 दिसांनूय मेळोना आनी तेका जायते त्रास जाले. तेन्ना म्हाका मागीर सांगलें न्हू. मागीर तो सारको बेजार जालो आनी तेका कांय ना जालें. रोप बी घालपा सगळें बॅगां आहलोलें. मागीर एक हांवें म्हगे फ्रेंड आहलोलें तें पयलीं 2012 ते JCLM व्हॉलंटियर आसताले. मागीर तेगे फोन नंबर कॉन्टेक्ट नंबर आसलो म्हाकोडे आनी हांव इन जुनाक तेन्ना हांव वर्ड ऑफ गॉड आयकपा स्टार्ट केलें. विडियोज बीन आयकतालें तेन्ना. तेज्या पयलीं बीन अशें कोन्न आयकोनासलो बेश्ट बायबल बी जस्ट रेडिओ कोत्तालें, केन्नाय स्टडी बी करूना. मागीर हांवें तेको मातशें हेल्प केलें आनी तेका सांगलें मुगेलें घोवागे मातशें बॅग सांडलो आहा, कितको प्रेयर करपाचें म्हूण म्हाका एक प्रेयर दी म्हूण. सो तेणें म्हाका एक प्रेयर दिलें. धाकटें प्रेयर दिलें तेणें म्हाका. थँक यू जीसस, योर प्रेझन्स goes with my husband and you give him rest today and my husband got his luggage back. इतलो म्हाका धाकटोसो प्रेयर दिलो तेणें आनी तेणें म्हळें कन्फेस करीत राव म्हणलें. मागीर तितून म्हाका तें मोटा म्हाका उडीक आयलो एक स्क्रिप्चर आहा म्हूण ऑल थिंग्स आर हिडन शॉल कम टू द लायट. लूक 8:17 हे वर्डा म्हाका न्हू उडीक आयलो आनी तेंय हांवें म्हणलें वर्ड. तें म्हणलें आनी तेंय प्रेयर केलें आनी हांव रिलॅक्स रावलें. बट मुगे घोव मुगे हजबंड रिलॅक्स आसोना. तो सदां एशें कोन्न म्हणटालो आपणागे कितें जाता मिन्स आपणागे बॅगूय सांडलें आनी सकाळीं सारकें जायना. बट हांव रिलॅक्स रावलें. हांव वर्डा बिलीव केलें आनी हांवें म्हणलें जेजू तूंच हें कोतो म्हणलें, तूंच हाडून दितो म्हणलें बॅग. आनी जॉन ओके रीड करूं सिस्टर? होय कर सिस्टर. एक मिनिट. शेकी कित्याक शेकी उक्तें जावचें ना तसलें आतां कांयच ना लिपलेलें न्हय म्हूण कोडचें ना वो उजवाडा येवचें ना तसलें आतां कांयच ना गुपीत.
हे म्हणले आणि ते प्रेयर म्हणले आणि हांवें कन्फेस केले. एक पाटी हांवें रोजरीचे कन्फेस केले 50 टायम्स. मागीर हांव रिलॅक्स जावले की मेट्टो म्हण आनी जॉन 1:17 कोंकणी बायबलान अशें म्हण आहा कित्याक कित्याक समोर देवान मोइसेसा वरवीं दिली दयाळाय आनी सॉ जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. ओके बट हांवें न्हू कोंकणी बायबलाचेर अशें कोहा कित्याक समोर देवान मोइसेसा वरवीं दिली माये मोग आनी विस्वाशीपण जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यात म्हण हा. सो हांवें तें रीड केलें कोंकणी बायबलाचेर आनी हांवें तेंय म्हणलें जेजू तूं सदां फेथफूल आनी फूल ऑफ लव म्हणलें तुगे उतर तूं सदां मिन्स फेथफूल आनी सदां माये मोगाचो म्हण. मागीर तें म्हणलें आनी हांव रिलॅक्स जालें तरी पूण तेन्ना तेका जेन्ना बॅग सांडलें म्हणटा तेन्ना तेगे कंपनीन तेका 8,000 दिलोले मिन्स तेका कितें जाय तें घेवपाक आनी ते सांगोत आहले बॅग आयज येतोले फाल्यां येतोले आयज येतोले बट तेज खबर आसना. मागीर एका ऑगस्टा सांगलें बॅग आनी मेळपा ना म्हूण तितले तुमकां ते बॅगाचे पयशे दितो म्हूण. मागीर बॅग सांडोल म्हूण सांगलें तें आनी मेळपा ना म्हूण. मागीर आसती म्हणलें आनी मागीर ऑन 1 सप्टेंबर काय हें देखून तेका खबर देखून तेका हाडून पावयलें बॅग. हे जालो मुगे टेस्टिमनी. तेका लागून हे वर्ड हांवें यूज केले आनी हांवें देवाचेर भावा उतराचेरूय रावलें. जेजू कारगा जुना सांडलो तें बॅग केदो मेळ सिस्टर सप्टेंबरान तू 1 सप्टेंबर तेका मेळ्ळें बॅग. तें कांय इन्फॉर्म देखून करूना तेंच्यांनी पयलीं सांगलोलें की सांडलें म्हूण तें आनी मेळपा ना म्हूण तितले तुमगे अकाउंटा पयशे ट्रान्सफर कोत म्हूण सांगलोलें. मागीर आमी ते रावतालीं पयशे धाडटो म्हूण बट बॅग येलें आनी एक्चुअली बॅग इम्पॉर्टंट आहलोलें. डॉक्युमेंट्स बी आसताय न्हू बॅगान तू सो प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. जेजू आर्गा जेजू मोहिमा जेजू दिनवास प्रेज गॉड. जेजू कारगा प्रेज जेजू गॉड. कारगा ब्रदर विन्सेंट प्रेज जीसस. Praise Jesus, brother. Brother प्रेज you join जीसस praise प्रेज God. जीसस. तुमकां Praise सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. जेजू कारगा To guide you. प्रेज गॉड प्रेज गॉड. ब्रदर सिस्टर वेलन्सीन टेस्टमनी शेअर केल्या तेगे घोवागे बॅग जुना म्हयन्या सांडलोलें आनी तेणें उतर कन्फेस कोन्न आनी तेंक सांगलोलें जून जुलय गेलो ऑगस्ट गेलो तेंक सांगिल्लें बॅग तुमगे आनी मेळपा ना तें सांडोल म्हूण डिक्लेअर केलें तेमी. बट तें सिस्टर वेलन्सी देवागे उतराचेर रावलें आनी ते बाय सप्टेंबर फर्स्ट वीक तेगेलें घोवागे बॅग धाडून दिलें. प्रेज गॉड. जेजू कारगा ब्युटिफुल ब्युटिफुल. ब्युटिफुल हय. लूक 8:17 कन्फेस केलें तेणें लूक 8:17 आनी जॉन 1:17. प्रेज गॉड. लूक 8:17 कितें म्हणटा? All things are hidden shall come to the light. येस येस. जेजू कारगा जेजू कारगा जेजू कारगा. आणि कोण आनी जॉन 1:17. जॉन 1:17 कितें म्हणटा? तेजे एश म्हूण आहा कित्याक समोर देवान मोइसेसा वरवीं दिली माये मोग आनी विस्वाशीपण जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यात. म्हणल्यार हांवें एश कोन्न म्हणलें की जेजू तूं सदां फेथफूल आनी फूल ऑफ लव तूं सदां माये मोगाचो म्हूण. तें म्हणलें हांवें तें म्हणलें आनी तें धाकटेंशें प्रेयर म्हणलें तें म्हगे फ्रेंडान दिलो तें चड व्हडलें न्ही इतलें. थँक यू जीसस युअर प्रेझन्स गोज विथ माय हजबंड एंड यू गिव हिम रेस्ट टुडे एंड माय husband got his luggage back. जेजू कारगा वंडरफुल वंडरफुल. Yes, praise God.
आता आमकां सगळे कहे मेवता देवाच्या दोयाळान वय की ना देवाच्या कृपे वरवीं होय आणि सुमूर्तीन कितें जाल्लें सुमूर्तीन कितें आता समजा कोणाचे बॅग शेणलेलें पोन्न्या कोराराचेर ताणें कितें करूंक जाय आसलें वाती घालूंक जाय आसल्यो फुलां घालूंक जाय आसलीं बोकडे मारूंक जाय आसले कितें तरी करूंक जाय आसलें तेजे उपरांत तांकां बेसांव मेवतालें पूण आतां फकत आमी कितें करूंक जाय आतां आमी फकत जे जेजून घडलां आमचे पासत खुर्साद ताचेर आमी बाबत धरूंक जाय जें कांय शेणलां जें कांय आमकां दिसना आमच्या दोळ्यांनी पूण तें आहा दिसना म्हणून तें ना आहा पूण आमकां दिसना देखून आमी कितें म्हणटा सायबा तें जें आमकां दिसना तें तूं आतां पळीत कर आमकां तें आमकां फुडें हाड आनी जेन्ना आमी त्या उतरा प्रमाणे आमी ते मागणे करता आतां आज गोडवे येतात आनी आतां आमच्या आदाराक ते पावता हेच कळ्ळें आमचे भयणी बरोबर जेजू कारगांव जेजू कार जेजू कारगांव Praise God. Praise God. म्हणटस आनी कोण हा आनी कोण हा गोवायकी दिवपाक आमची सिस्टर ही हा कोण म्हणटा ती Praise God. Praise God. A12 कोण गॅलेक्सी A12 म्हाका ही नंबर Olivia. यस तिचे कडेन खूप गोवायकी आहा सांगपाक आमकां ओलिविया Every day one is happening with me. एव्हरी डे वन इज हॅपनिंग जेजू कारगांव सांग तू सांग काल ती आहे ते सांगलो ती जे ते क्लासी सांगलो इंग्लिश क्लासी मिसअंडरस्टँडिंग जालो ते वय वय सांग सांग ब्युटिफुल टेस्टिमनी वय ती टेस्टिमनी ते दिवस तुम खबर आहा ती मुगेली चिल्ड्रन्स डेयाची मुगे हें जाल्ली मिसअंडरस्टँडिंग जाल्लें मुगे चेड्या गेले नांव घालूं ना म्हूण फॅमिली मेंबरान सगल्यांगे भुरग्यांगे नांव घायलें आनी मुगे चेड्यागे नांव घालूं ना म्हूण मुगे घोव मातशें सॅड जालो आपल्यागे चेड्या कित्याक घालूं ना काय म्हूण सगल्यांगे घायलें आपल्यागे म्हाका आनी मुगे चेड्या कांय फील जावना कित्याक वी आर इन द वर्ल्ड आनी आमी तें कोन्नाय तो मुगे घोव म्हणपाक लागलो आनी तो न्हिदोंक गेलो त्या दोणा म्हाका एशें कोन्न भास जाली की पवित्र आमकां उलयल्या भाशेन की तेणें केलें ना तें तेगे चेड्यान केलां एशें कोन्न मिन्स बाय मिस्टेक जालें तें ही मिस म्हणजे तेणें तो इसरोलो मुगे चेड्यागे हें घालपा नांव सो मातशें उठायलो तो सारको न्हिदोन आयसलें चोरी म्हण म्हाका म्हण भास जाल्या सास सांगत म्हणे तेगे चेड्यान केलें म्हणलें तें तेगे चेड्यान केलें म्हणलें तेणें केलें ना तें मागीर दुसरे दिसा काल ते हांव भयणी फोन मारूंक गेलें कित्याक आमी सगळीं एकवटान आसताय आमगे कांय एशें कोन्न हें ना सेपरेट ना तो कांय शेअर कोत्ता एकमलें कितें बी सो ते कांय सांगलें फोन मारलो ते म्हाका मेळ्ळो ना मागीर तेगे घोव मेळ्ळो हांवें तेगे घोवाक कांय सांगलो ना दुसरे भयणी सांगलें हांवें म्हणलें अशें जालें घोव म्हणलें आनी तो म्हण बरो सॅड जालो कितें सांगत घोव म्हणपा लागलें वय म्हण मागीर तेणें सांगिल्लो आसतो तेका तेणें फोन मारला ते मुगे दुसरे भयणी आनी म्हाका सांगता रे हुंय आपल्या आपोण घायल ना हुंय ती मेसेज ती हुंय चेड्यान घायल्या ते हुंय बिजी आहलोलें तेणें सांगलें चल रे आतां ती न्हिदो वयता तेदोन ती मेसेज इतली कोन्न सारकें तुवें म्हणलेले भशेन जालें सारकें तें सांगो सोदीत हांव की मातशें पेशंट घेवपा जाय कितें जात आमी कितें कोत्ताय पयलीं एक काम जालें ना आमी सारकें हारी आतां जावपा जाय आज जावपा जाय कित्याक जालें ना आमी तरी ते देवाचे सोडले ऑटोमॅटिकली तो कोता सगले फकत आमी सोत मानूं जाय की देव कोत्तलो सगले आमकां कितें जाता आमकां आतां जाय 2 minutes आतां जाय आतां आयज न्ही आतां 2 minutes नेगेट 2 minutes नेगेट सो कितको देव वर्क केलें तें चोयना जाल्यार आमी पयलीं कितें कोतालीं एशें कोन्न दूख घेवन रावताय आवय तेणें म्हाका एशें कित्याक म्हूण काय तेणें एशें कित्याक केलें काय एशें कितें कोन्न जालें काय तें चिंतून चिंतून चिंतून
दुयेंसा सो देव आपल्यागे टायमा सगली कोता फकत आम देवाची भावार दवरपा जाय तो भावात आत्माक येयला प्रेयरा रावन रावन हे मिटिंगी रावन रावन फेलोशिप यस जेजू काय प्रेज लॉर्ड देवा सारको आणि कोण हा आणि कोण टेस्टिमनी दिवंक सोदता जेजू कारगा जेजू काय ब्रदर तू येता सारखी लायट येत दिसता जेजू कारगा एक येत रोशनी हे म्हणटा सारखी लायट येयली दिसता आमगे हेची म्हाका कोण नंबर दिसनी पयली तू गेलो तेणे म्हाका सांगलोले एशको सांगलोले सरिता युकेचे बरो ब्रदर तो एकदम मोगाळ तो तुगे सगळे आयकोन घेतो तो सारको तेक प्राउडनेस ना एशको सांगलोले आनी आतां होरे चोयता ती शिकोन गे ती एक स्माइल आहा फेसाचेर सदां जेजू प्रेज कारगा गॉड जेजू कारगा प्रीचर असोना स्माइल आसपाचो ना तो हो इतलो सिरियस आसत जाल्यार तो सोना सिरियस आसा जाल्यार देवाचें उतर इतले सिरियस ना आमी कित्याक सिरियस रावपाचें यस प्रेज गॉड होय की ना यस आमी सदां जेजूक आतां पळय आमचे बाय फातिमाचो डीपी पळय डिवायन मर्सी आतां तूं कितें इमाजी पळयशी जाल्यार जेजू सदां सिरियस आहा ताजी ताका खाड आहा सदां कोण हांसोना आमी ताका इमाजी पळयता आनी डिवायन मर्सी पळयता आनी ते स्टॅच्यू केले ते आमी पळयता आमी जेजू एकदम सिरियस आहा म्हणून आमी सिरियस जाता सारकें हय खरें म्हणल्यार जेजूय आमचे भाशेन तो हांसता तोय आमचे बरें जोक करता तो बरेशे आमकां शिकयता कित्याक आमकां सिरियस जावपाची गरज इगोचेर येतच मागीर कोणाक अहें दिसोंक जायना की कोण इंतेराक आयला कोणाक आतां कोणाचें आतां चिकन करपाचें मटन करपाचें ते भाशेन करपाचें गरज ना आमकां यस करेक्ट आमकां जाय एकदम खुशाल रावपाक हांव म्हणना की आमी स्माइल करून खुशाल आहा जेन्ना आमी खुशाल आहा देवाच्या उतरान आमी खुशाल आहा देवाचें उतर आमी देवाच्या उतरान रिगून आहा ती खुशालकाय भायर येतली आतां ना तर आमच्या कॉलगेट स्माइल मारूं जाता पूण भितरल्यान सगळें भितर सगळें गुंता होय की ना एक स्टडी हाडली अमेरिका हांव तुमकां सांगता आतां आमच्या बायन ओलिव्यान सांगली एक स्टडी केल्ली खूब वर्सां पयलीं अमेरिका आनी तिचो ताणें मिलियन्स ऑफ डॉलर्स खर्च केल्ले एक स्टडी करपाक आनी ती स्टडी केल्या उपरांत ते म्हणूंक लागले की जो कोण स्माइल कोत्ता हें आतां कन्क्लुजन आयिल्लें जो कोण स्माइल कोत्ता तो एकदम खोशी आहा जो कोण स्माइल कोत्ता तो एकदम खोशी आहा ताका इतले दुडू खर्च करचे पडटाले हें आतां कोणाक येवपाक कोण स्माइल करीत जाल्यार तो खोशी आसता ना त्या लोकांनी ताका आतां इतले पयशे दुडू म्हणून ताका आतां सांगलें की जेन्ना तुमी हांसतात तेन्ना की तुमची खुशालकाय ना तोय न्ही तें जेन्ना आमी भितर खुशालकायेन आहा तेन्ना आमी स्माइल कोत्ता प्रेज गॉड त्या लोकांनी ताका इतलें गिन्यान आहा जर तांकां इतले मिलियन्स ऑफ डॉलर्स विकचे पडले आमकां दिल्ले जाल्यार बरें ते जातलें आमच्या इतले दुडू ताणें खर्च केले आनी त्याच्या उपरांत आमी कन्क्लुजन केलें की जो लोक हांसता तो खुशाल आसता जाता काय ना तो कोण खुशाल आहा whoever is full of joy smile will come automatically because you know the end result आमी जाणो की शेवटपाचें कितें जावपाचें आहा तें कित्याक आमी देवाचें उतर आमी रिगून घेत जाल्यार कसलीय आडकोळ आसूं कसलेच त्रास आसूं आमी जाणो जैतिवंत जिवीत आमकां हाच म्हणून जेजूच्या नांवान प्रेज गॉड आमेन आमेन कारगा जेजू कारगा म्हणटच आतां सगलो लोक जो बुधवारचो येतालो आतां खींग गेला काय
म्हाका दिसता आमचे टायमिंग सारखे ना. आता UK फकत आमची बाय ओलिव्हिया येयल्या UK थान. मारी बाय ना न्हू ब्रदर देखून ते नाही. ना म्हाका दिसता आता घोडयाल मातशें पाटी केला. म्हाका दिसता ती सजवली की आनी एका वरान येतली म्हणून एका वरान तांकां कळ्ळें की आमची मीटिंग आसा जाल्यार ती म्हटलें आता रातच्या वेळार कोण येतलो आयकोपाक. चड YouTube रेकॉर्डिंग करुया आमी. नाजाल्यार आमची बाय फातिमा कितें करतली. फातिमा म्हणटली अरे बाबा कोण रिकॅप करपाचो आहा. एक पाटी युट्यूबाचेर आयकलें आमी रिकॅप करपाची गरज ना मागीर. तूं नाल्लोयच. Thank you, Jesus. थँक यू जीजस. Jesus. म्हणटच आयज कोण रिकॅप करपाचो आहा. केली brother. केले हा? स्टार्ट केले. केले बिगनिंग केले. रिकॅप जाली. होय ब्रदर केली. म्हणटच आमी कितें शिकताले हांवूय नको आता कितें शिकताले हांव तें. तोक्ता तसली फळां दिवपा ब्रदर. तोक्तात तसली फळां. जेजू पार्मा. जेजू पार्मा. तोक्तात तसली फळां दिवपाक. व्हेरी गुड. व्हेरी गुड. म्हणटस आनी कोण आहा गोवायकी दिवपाक वो आमी शिकोवन कमेस करुया. कमेस करूया. करुया कमेस. होय Yes. ब्रदर. बरें कमेस करुया. म्हणटच आमी शिकतले हांव की आमी सगल्यांनी तोक्तात तसली फळां दिवंक जाय. म्हणटच तोक्तात तसली फळां दिवपाचें म्हणजे काम म्हणजे कितें. व्हॉट इज द मिनींग ऑफ तोक्तात तसली फळांचो अर्थ कितें. मोग, दुलाबाय, शांती. तोक्तात तसली फळां दिवपाचें म्हणजे कितें. जुवाचो 15वा विसवोर वोड 16 वाचूया आमी. तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना. हांवें की तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवची. तोक्तात तसली फळां. अशें म्हजी नांवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. बरें जेजू कारगां. आता भाव भयणीनो जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता देवाचें उतर शिकता हांव तुमकां आयज पवित्र आत्मा कितें शिकोवंक सोदता. आयकात बरे भाशेन. जेन्ना जेजू ही उतरां उलयलो तो केन्ना उलयलो. पुनरुज्जीवन जाल्या उपरांत. पुनरुज्जीवन जाल्या उपरांत और तो खुर्सार वेच्या पयलीं. खुर्सार वेच्या पयलीं. खुर्सार वेच्या पयलीं. म्हणटच तो म्हणटा अशें म्हजे नांवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. तो तुमकां दितलो. म्हणटच भाव भयणीनो जेन्ना आमी शिवर्तमान आयकता आनी जेन्ना आमी ह्या नव्या कराराची भुरगीं तर जेन्ना जेजू अशें म्हणटा की तो ताणें आमकां विचून काडल्यात आनी नेमल्यात आनी तोक्तात तसली फळां दिवपाक आमकां विचून काडल्यात. तो म्हणटा तुमी आतां कोणाची भुरगीं. बापाची भुरगीं. म्हणटच तो म्हणटा की अशें म्हजे नांवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. हें सारकें. बापान दिलें. बापान दिलें. म्हणटच जेन्ना आमी हें उतर शिकता जुवाचो 16वा विसवोर हो खिंचें उतर आमी शिकता आमी पळोवंक जाय आमी खिंच्या काळान आसा. विच एरा वी आर. जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आसलो तो कितें म्हणटा. तो म्हणटा तुमकां हांवें नेमल्यात म्हणटा. हो तो आपल्या शिसांक सांगता हांवें तुमकां नेमल्यात हांवें तुमकां विचून काडल्यात. म्हणजे कोणाक विचून काडलेले ताणें आपल्या 12 शिसांक विचून काडलेले. वय की ना. बिकॉज ताणें 12 शिसांक कित्याक विचून काडलेले. तांकां विचून काडलेले आनी तांकां
नेमलेले. तो म्हणटा आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात. होय की ना? होय. ऐकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात. ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुम्ही वेचे आनी फळां दिवची तोखतात तसली फळां. होय की ना? होय. आतां आमी खंयच्या कोरारान आसा? आतां आमी नव्या नव्या कोरारान. कोरारान आसा. जेन्ना आमी एक नवी रचना जाल्या, आमी एक नवी रचना जाल्या आतां. होय. केन्ना आमी नवी रचना जाल्या? जेजूच्या मरणान पुनर्जीवनपणांतल्यान. 2 Corinthians chapter 5 दुसरी चीट वड 17 पळय कितें म्हणटा. वाचूया. म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसात तर ती एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें, आतां सगळेंच नवें. सगळेंच नवें. हांव तुमकां विचारता, समजा कोणी हांगासर केन्नाच शिवर्तमान आयकोंक ना, केन्नाच आयकोंक ना, ओके, आनी तांकां आतां शिवर्तमान आमी परगट करता. आमी तांकां शिवर्तमान परगट करता. म्हणजे कितें? शिवर्तमान परगट करपाचें म्हणजे कितें? जेजूची ओळख दिवपाक की जेजू आमचो सोमी, दोनी आनी सोर शक्तीवन. तें करचे पयलीं आमी तांकां आनी कसली खबर दिवपाची पडटली. खंयची खबर दिवची पडटली? आमी ताका पळय समजा आमी सगळीं आतां तोखतात तसली फळां दिवपाक देवान आमकां विचून काडलें. होय की ना? होय. आमी आतां तोखतात तसली फळां दिवंक जाय. सारकें? होय. तोखतात तसली फळां दिवपाचें काम म्हणजे कितें? तोखतात तसली फळां म्हणजे ते एक दिसाक फळां न्ही, 2 दिसाक न्ही, ती फळां जावन आसा सासणाच्या सासणां. जी फळां आमी दिता ती सासणाच्या सासणाची फळां. होय की ना? म्हणटोच जेन्ना हांवें ही फळां दिवंक जाय, तोखतात तसली फळां दिवंक जाय, हांवें कितें करूंक जाय? समजा कोण टिचर अजुनूय जेजूक वळखना, पूण हांव वळखतां. हांव कसो वळखतां? हांव केन्ना एक नवी रचना जालां? पळया. दुसरी चीट कोरिंथकारां 5:5-17 म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसात तर ती एक नवी रचना. पोन्ने तें गेलें, आतां सगळेंच नवें. हांव तुमकां विचारतां, केन्ना आमचे भितर सगळेंच नवें जालें? पळय, आमी तोखतात तसली फळां दिवंक जाय जाल्यार आमी खंयसर आसूंक जाय? आमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसूंक जाय. ना तर आमच्यान तोखतात तसली फळां दिवंक जायना. होय की ना? म्हजो प्रश्न, आमी केन्ना एक नवी रचना जाली? पोन्ने तें गेलें, नवें आयलें, केन्ना आयलें? पवित्र आत्म्या बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट ब्रदर. होय, बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट, होय, सारकें म्हणलें तें. पूण बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट जावचे पयलीं आनी कितें घडलें? पळय, आमकां बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट मेळचे पयलीं आमकां कोणें देवाचें उतर शिकयलें, परगट केलें. होय की ना? होय. पळय, आमी तोखतात, पळय, आमकां तोखतात तसली फळां दिवंक जाय जाल्यार आमी जाल्ली तोखतात तसली फळां कोणें दुसऱ्यान तोखतात तसली फळां हाडली, कित्याक ताणें आमकां देवाचें उतर परगट केलें. आयकतात तुमी? समजा म्हाका कोणें देवाचें उतर परगट करूंक नासलें, म्हाका सजमणी दिवंक नासली, आतां हांव विचारतां, हांव एक नवी रचना केन्ना जालो? देवाक मांडून घेतले तेन्ना.
देवाक एग्री जाले तेन्ना देवाक कोण म्हाका सांगतलो हांव केन्ना एक नवी रचना जालो केन्ना पोन्ने गेले आनी सगळे नवे येले केन्ना पळय आमचे जेन्ना हांव सोदमानता जेजू उर्सार मेल सारके बाय फातिमा जेन्ना हांवें स्वत मानलें की जेजू मुजे पासून ह्या संवसारान मनीस जावन येयलो उर्सार गेलो म्हजो जागो घेतलो म्हजो सबस्टिट्यूट जालो मुजे पासून मेलो पुनरुज्जीवन जालो स्वर्गीच्या बापाच्या उजव्याक बसला तेन्नाच की हांव एक नवी रचना जालो केन्ना जेन्ना हांवें म्हजे तोंड उक्तें केलें हांवें स्वत मानलें जेजू मुजे पासून खुर्सार कितें केलें तें तेन्ना की म्हजो आत्मो जेजू सारको जालो प्लीज गॉड आतां भाव भयणीनो म्हणटोच हांव एक नवी रचना जावपाक हांव देवाच्या राज्यान म्हाका भितर सरपाक म्हाका पळय हांव जेन्ना भितर सरता देवाच्या राज्यान आतां हांव जाता तोखतात तसली फळां हांव आतां जेजूच्या राज्यान हांव देवाचो जाला आमी देवाच्यो दुओ जाल्यात ते जावचे पयलीं कोणे तरी आमकां देवाचें उतर परगट केलें कोणे आमकां सांगलें बाबा पळय तुम्ही खूप देवस्पण करतात धर्म करतात वाती घालतात फुलां घालतात खरेंच कितें घडलें तें खुर्सार जाणो हितून खुर्सार मेलो जाणो खुर्सार मेलो तो तुजे पासून ताणें कितें केलें खुर्सार मेलो संवसारा पासून मेलो आनी कितें जालें खुर्सार मेलो आमची पातकां घेतली कितलो लोक म्हाका अजून पासून सांगता खरें म्हणल्यार तुमकां जो लोक सेमिनारीन वता तोय सांगता म्हाका आनी ताणें आमची पातकां घेतली आतां आमकां सोर उक्तो केलो आतां कितें गेलें आमचे पासून 7 वस्तू घडल्यो ताणें आमची सगळी पातकां घेतली जे आमचे पातकांचे फारीकपण घेतले ताणें आमचे शिराप घेतले आमचे गोरीकाय घेतली आमचे नाकारपण घेतले आमची लॉज घेतली आमचे शिराप घेतले आनी आमकां जे आमची सगळी पिडा रोग घेतलो आनी हे सगळ्यो 7 वस्तू घेवन तो खुर्सार आमचे पासून गेलो 3 दिसा उपरांत तो पुनरुज्जीवन जालो आनी आतां तो स्वर्गीच्या बापाच्या उजव्याक बसला आनी मुजे पासून तो विनोदी करता जेन्ना ही सजमणी म्हाका मेवता की जेजू मुजे पासून मेलो मुजे पासून वो खुरीस जो मुजे फुडें हा वो खुरीस फकत एक खुरीस म्हणल्यार खुरीस फकत जेजू आमच्यान मरोंक जायना त्या खुर्सार आमी फावना हे खुर्सार मरपाक जेजू म्हणटा तुम्ही सदां तुमचो खुरीस घेवंक जाय आनी म्हज्या पाटल्यान येवंक जाय म्हणजे आमी एका कार्पेंटरा कडेन वचून एक खुरीस करूंक जाय काय जेन्ना आमी आमचो खुरीस घेवंक जाय म्हणजे आतां आमी देवाचे पाटलावदार जाल्यात जेजूचे पाटलावदार जाल्यात जेजूक आमचो सोमी देव मानला आमी एक नवी रचना जाल्या आनी आमची बाय फातिमान सांगले ते भाशेन आतां आमचो बातीस जाला पवित्र आत्म्याचो बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट देव म्हाका आपलो पवित्र आत्मो दिता आतां पवित्र आत्म्याच्या आदारान पवित्र आत्म्या उद्देशीं हांवें म्हजो खुरीस घेवंक जाय वो खुरीस जो घेवंक जाय तो कितें कसलो खुरीस तो वो खुरीस व्हडलो खुरीस ल्हान खुरीस म्हज्या आल्ताराचेर आहा तो खुरीस कितलो खुरीस तो कोण ना हांवें सांगला फाटली हांवें सांगलेलें तें आमचो खुरीस घेवपाचें म्हणजे कितें What is the meaning of I taking my cross daily? भाव भयणीनो पळयात वो खुरीस जो आसा ताका कितले साइड आहा 2 प्लस साइन आहा एक जावन आसा उबी सकल फाय एक जावन आसा लेफ्ट टू राइट वो जावन आसा आमचो संबंध देवाशी आमी हांगा आसा जाल्यार वो संबंध जावन आसा म्हजो देवाशी म्हणटच म्हजो संबंध देवाशी घट आसा जाल्यार म्हजो संबंध म्हज्या पेल्याशी घट आसतलो वो खुरीस जावन आसा म्हजो संबंध देवाशी आनी म्हज्या पेल्याशी वो संबंध वो जावन आसा संबंध म्हज्या पेल्याशी वो संबंध जावन आसा म्हज्या देवाशी
म्हणटच म्हजो संबंध म्हज्या देवाशी गोट आसूंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? हांवें खूब मागणी करूंक जाय, सदां इगोर्जेक वचूंक जाय, तीर्थ करूंक जाय, हांवें मिसाक वचूंक जाय, हांवें खूब देवस्थान करूंक जाय, हांवें बांक बितो करूंक जाय. म्हजो संबंध देवाशी गोट आसूंक जाय जाल्यार कितें हांवें करूंक जाय? ताच्या देवाचें रिलेशनशिपान आसूंक जाय, कितें? ताच्या एकवटान आसूंक जाय, ताच्या रिलेशनशिप एकवटान कशीं आसतलीं आमी? देवाच्या उतरां उतर पाडून देवाचें उतर शिकोवन, देवाचें उतर पळोवन. आय मस्ट बी अ डूवर ऑफ द वर्ड. भाव भयणीनो, जेजू आमकां सांगता जुवाचो 14वा विस्वोर वोट 23 म्हणटा, तुम्ही खरेंच म्हजो मोग करतात जाल्यार तुम्ही कितें म्हजे उतर सांबाळटल्यात आनी म्हजो बाप सांबाळटल्यार. सारकें. आनी म्हजो आमी बाप दिश्टी आमी खूब मागणे केले, खूब देवस्थान केले, हाचो अर्थ न्ही की आमी देवाचो मोग करता. देवाचो मोग करपाचें म्हणजे कितें? आमी ताचें उतर सांबाळटा, ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता. जेन्ना कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तांचो संबंध ताच्या पेल्याशी आनी ताच्या दुस्मानांचो पासून गोड आसता. आमी पळोवया, आमच्या जिवितांत जेन्ना आमचो संबंध आमच्या पेल्याशी गोड ना, तो पेल्याशी गोड करचे पयलीं आमी परतून आमच्या देवाशी वचोंक जाय, ताचें उतर कितें सांगता तें पळोवंक जाय. जेन्ना आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता, आमी भुक्षिता आमच्या भाव भयणांक, आमच्या दुस्मानांक पासून आमी तांकां मोग दाखयता. देव म्हणटा मोग दाखयात, मोग दियात तुमी. तुमी बिश्टे म्हजे कडेन मागणे करपाक येनाकात. तुमचो दुस्मान कोण आहा? हांव म्हजें उतर सांगता. तुमी खरेंच म्हजो मोग करतात? म्हजें उतर पाळात, वसात, बोगसणे दियात, बोगसणे मागात आनी आतां म्हजे कडेन येयात आनी तुमचें दान दियात. जेन्ना हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, म्हजो संबंध म्हज्या देवाशी घट आसता. हांव खरेंच म्हज्या देवाचो मोग करता. दिश्टी हांवें खूब देवस्थान केलें, खूब मागणे केले, खूब तीर्थ केले, खूब उपास केलो, पयशे दुडू हांगा दिले आनी हांव समजता की हांव देवाचो मोग करता. हांव म्हाकाच फटयता. पोन्न्या कोराचो लोक अशें करतालो, फारिझेव अशें करताले. तुमी जाणा फारिझेव कितले फाटी मागणे करताले ते? 5 फाटी दिसान मागणे करताले. ते दिसान एका सुमारान कितले फाटी उपास करताले? 3 फाटी उपास करताले. ते आपले दुडू गरिबांक दिताले. ते एकदम बरे मनीस आसले. हांगा कितें म्हणटात ते देव मंदिरान वेताले, सगळे सारके भाशेन करताले. म्हणजे भायल्यान लोक म्हणटालो कितें, अरे हे फारिझेव खरेंच एकदम मागणी करतात, सगळे देवाचें उतर हांगा घालतात, हांगा घालतात, हांगा घालतात. म्हणटच ते कितें म्हणटाले, पळयात काय बरें चलता. लोक म्हणटालो पळय कितले भाग्यवान मनीस ते. बरें, हांव तुमकां आनी खबर सांगूंक सोदतां. मार्कूचो 10वा विस्वोर, मार्कूचो 10वा विस्वोर. हांव तितूर शिकोवचो ना, पूण मार्कूचो 10वा विस्वोर तितूर कितें घडटा? एक गिरेस्त मनीस जेजू कडेन येता आनी जेजू कडेन येवन तो कितें विचारता? जेजू कितें विचारता? तो जेजूक म्हणटा, सायबा म्हणटा, म्हाका एक सासणीक जिवीत जिवंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? हांवें एक सासणीक जिवीत जिवंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? आनी जेजू ताका कितें सांगता? तुजे लागीं कितें आसा तितलें. ना, जेजू ताका कितें सांगता? तुवें सगळे मोइसाचे कायदे पाळल्या काय? तो म्हणटा ल्हान आसतना हांवें सगळे पाळल्यात, सगळे देवाची शिकवण आनी सगळे आज्ञा प्रमाणे हांवें केलां. खोट सांगतलो तूं. कोणाकूच करूंक जायना मोइसाचे कायदे. फकत एकल्यानूच जे केल्यात ते जावन जेजू. कोणेच करूंक ना. 8 केल्यात, 9 केल्यात, पूण एक तर सोडला. म्हणटच जेन्ना तो जेजूक सांगता, हांव ल्हान आसतना हांवें ते सगळे कायदे मोइसाचे पाळल्यात. आतां जेजू ताका कितें सांगता? तूं सारकें सगळें भायल्यान बरें करता. जेजूकूय सांगता, हांव सगळें केलां, पूण अजून म्हाका एक आत्मीक जिवीत जिवंक जाय. आतां जेजू ताका सांगता, बाबा म्हणटा, ये तुजे कडेन खूब दुडू आहा न्ही,
ते सगळे दुडू गरिबांक दी आणि म्हज्या फाटल्यान ये आनी म्हजो फाटलावदार जा. तुमकां कितें दिसता त्या गिरेस्त मनशान कितें केलें? सगळें सोडून तो येयलो जेजू फाटल्यान? ना. एकदम दुखी बरीच जालो. तो भायल्यान सगळो दबाजो करतालो. आमी देव मंदिरान वेतालो, तो मोइजाचे कायदे करतालो, तो उपास करतालो, 5 फाटी मागणी करतालो, तो आपले दुडू दितालो. पूण ताचे काळीज दुडवाचे असले. ताका दुडवाचो मोग आसलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू कोडोन येता ह्या गिरेस्त मनशाचे काळीज सारकें ना. जेजू ताजी चोत्राय जी दुडवांचेर आहा ती काडून सोदता. ताजी चोत्राय जी दुडवांचेर आसा ती काडून सोदता. म्हणटा तूं सगळें वीक म्हज्या फाटल्यान ये. पूण तो कितें सांगता जेजूक? सायबा कितें सांगताय म्हाका? तूं म्हाका कितें करपाक सांग. खूब मिसांग दी, नोवेना कर, उपास कर, तें करपाक जे दुडू दिवपाक सांगिनाका म्हाका. जे दुडू दिवपाक सांगिनाका म्हाका. आनी तो आतां दुखी बरी वेता. जेजू ताका कितें दिवंक सोदता? साश्टींग जिवीत. आनी काल आनी आयज च्या शिवर्थमानान आमी पळयता लुकाचो 21 न्ही 19 आविस्वर तिजोर कोणाची खबर आमी आयकुता? जाकियोसाची खबर. जाकियोसा कडेन खूब दुडू आसले. पूण ज्या दिसा तो जेजूक मेळता ताणें खूब लोकांक नागयल्ले, खूब लोकांक चिटींग केल्ले, पयशे घेतलेले, दुडू घेतलेले, आनी खूब पयशे ताणें जमा केल्ले. पूण जेन्ना तो जेजूक मेळटा कितें करता जाकियोस? तो म्हणटा सायबा हांव गरिबांक म्हजी आख्खी गिरेस्तकाय दितलो. आख्खी न्ही, अर्दी आहा ती हांव गरिबांक दितलो. आनी कोणाक हांवें फटयला जाल्यार हांव 4 फाटी तयार आहा. आनी जेजू कितें म्हणटा? आयज ह्या घरांत आरोण जालें. म्हणटच भाव भयणीनो, आमी जेन्ना नव्या कराराची भुरगीं आमी कितें समजता की आमी नवी रोचना कित्याक जाल्या? आमच्या पोरण्या वरवीं आमी मिसाक वेता म्हणून, आमी देवस्थान करता म्हणून, आमी तेस करता म्हणून, आमी मिसाक वेता म्हणून, आमी खूब वावर करता म्हणून आमी आमकां फावर मेळटा देवाचो, आमी एक नवी रोचना जाल्या ना. जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, देवाचें उतर आमी पाळटा, तेन्नाच की आमी खरेपणी नवी रचना जाता. खरेपणी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता ती देवाची खोशी करता. आनी जो कोण देवाची खोशी करता ताजो संबंध आपल्या पेल्याशी आनी ताज्या दुस्मानाशी पासून कसो आसतलो? बरो. कित्याक तो देवाचें उतर पाळटा. म्हणटच भाव भयणीनो, आयज आमचो संबंध आमच्या पेल्याशी घट ना जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? पयलो आमचो संबंध घट करूंक जाय, आमी पयलो आमचो संबंध देवाशी घट करूंक जाय. देवाशी घट करूंक. म्हणटच जो कोण एक नवी रोचना जाल्यान, जो कोण जेजूक मानला आपलो तोमी देव आनी करवंदार, तांचो आत्मो जेजू सारको जाला आनी देवान तांकां आपलो पवित्र आत्मो दिला. आतां भाव भयणीनो, आतां पवित्र आत्मा आतां मेळ्ळा आमकां, आमी आमचो आत्मो जेजू सारको जाला म्हणून आतां आमी एक नवी रोचना जाल्या. पूण आमी नवी रोचना जाल्या भितरल्यान आमच्या आत्म्यान, पूण आमचें मन आजून पोन्नें आसा, आमची कूड आजून पोन्नी आसा. आनी देखून भाव भयणीनो, हे क्रिस्ती जिवीत जियोवपाक आतां आमकां पवित्र आत्म्या ना जाल्यार हे क्रिस्ती जिवीत जियोवपाक एकदम आवड जाता. इट इज डिफिकल्ट टू अंडरस्टँड द क्रिस्टियन लायफ. कित्याक हे जे आमी एक नवी रोचना जाल्या, ही नवी रोचना जाल्या आमी आमच्या आत्म्यान भितरल्यान
आमच्या मनान आमचे कुडीन अजून पासून आम्ही ती पोन्नी आसा, पण ज्या दिसा आम्ही भितरल्यान जेजू सारखे जाल्या देव आमकां कितें दिता, आपलो पवित्र आत्मा दिता. आणि पवित्र आत्मा आमच्या आदाराक घेता आमच्या मनाची नडसडणी करपाक. म्हणजे जे भितर हा ते आता आमकां भायर काडूंक जाय जाल्यार आमकां पयली गरज आमच्या मनाची नडसडणी करूंक, द रिन्यूइंग ऑफ आवर माइंड. म्हणटच ज्या दिसा आमी एक नवी रचना जाल्या, आमी खरेपणी जेजूचे फाटलावदार जाल्यार देवान आमकां आपलो पवित्र आत्मा दिला, पण आमी एक क्रिस्ती जिवीत भायल्यान जियेना जाल्यार हाचो फायदो कितें? कितें फायदो? आमी म्हणटा आमी जेजूचे फाटलावदार, आमी एक नवी रचना जाल्या, आमी बॉर्न अगेन जाल्या, आमचो आत्मा जेजू सारको जाला, आमचे कडेन पवित्र आत्मा हा. पण जेन्ना दोतोर आमकां कितें सांगता, आमचे मातशें वयर सकला जाता, कितें आमच्या आडकोडी येता, कितले त्रास जाता, आतां आमी कितें करता? अनबावडती भाशेन आमी गडबड करता. ना, हांव तुमकां कित्याक सांगता, आमी तुमकां सांगना, कित्याक तुमकां सांगूंक जाय? तुमी देवाचें उतर आयकल्यात, हे दुसऱ्याक, तुमकां न्हय. होय की ना? जेन्ना हांव एक नवी रचना जाला आनी देवान म्हाका आपलो पवित्र आत्मा दिला, तें उतर जें भितर आसा तें म्हज्या आदाराक खंय येता, म्हज्या मनान पवित्र आत्म्या उदेशी. देखून म्हाका गरज पवित्र आत्म्याची. आनी पवित्र आत्म्याची गरज फकत जेन्ना हांव बायबल स्टडी करता न्हय, जेन्ना इगोर्जेक वेता न्हय, जेन्ना हांव रितीराक वेता न्हय, म्हजो संबंद म्हज्या पवित्र आत्म्याशी केन्ना कितलो वेळ आसता? 24 वरां, 24 वरां, 365 days. ताणें तो केन्नाच म्हाका सोडिना. तो म्हजे कडेन उलयता. हांव बाजारान येता जाल्यार, हांव गाडी चलयतना, हांव किचोरे चलता जाल्यार तो म्हजे भितर हा, म्हजे कडेन उलयता, पूण हांव ताका आयकतां जाय. आनी देखून भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या आदारान आतां आमकां देवान नेमल्यात. आतां फुडें वचया, परतून वाचुया. म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर ती एक नवी रचना, पोरणे तें गेलें, आतां सगळेंच नवें. नवें की जालां? आमच्या आत्म्यान. सगळ्यांक कळ्ळें तें? परतून आमी जिवाचो 15वा विसर आतां परतून या. वड सोडा. म्हणटच जेजू म्हणटा, तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें की तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात. आमकां केन्ना नेमल्यात ताणें? विचून काडल्या उपरांत. म्हणटच नेमल्यात केन्ना? आमी केन्ना आमकां केन्ना नेमल्यात? आमकां केन्ना नेमल्यात? आतां तूं जबाब दी. तुवें जबाब पयलो दिल्लो उडो. जेन्ना पवित्र आत्मा आमकां मेळटकच तेन्नाच की आमकां नेमल्यात. भाव भयणीनो, आमचे कडेन पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमच्यान तोखताक तसली फळां दिवंक जायना. आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जालो, तो शिसां बरोबर आसलो थोडे दीस. तेजे उपरांत तो स्वर्गार गेलो. पूण स्वर्गार वेचे पयलीं ताणें कितें सांगलें? शिसांक, तुमी सगळीं गालिलियांत रावात. कित्याक? तुमचे पवित्र आत्मा धाडटलो. कित्याक? पवित्र आत्मा बरें वाचूया. 44 तन वाचूया. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव अजून आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलेलें तें हेंच.
मोजेसाची सुमूर्त प्रवादी आणि स्तोत्रां हातून मोजे विशीं जे बरयलोले आसा ते सगळे देवाचे कुशे प्रमाणे संपादन येवचे आसले मागीर शास्त्राचो अर्थ समजूंक ताणें ताची मूत उक्ती केली. हांव तुमकां विचारता जेजून पुनरुज्जीवन जातकूच आपल्या शिसांचे मन आनी तांकां त्या उतराची सोजमणी कित्याक दिवची पडली? कित्याक ताका संवसारांतली जाणवायतली भायर सरूंक आनी सुर्गीची जाणवाय तांकां मेळूंक पवित्र आत्म्यांतल्यान मन बदलणे वरवीं. अजून पासून पवित्र आत्मा येवंक ना. अजून पासून पवित्र आत्मा येवंक ना. आनी जेजू म्हणटा हे सगळें घडपाचें आसलें मोइसेसाच्या सुमोरतीन सगळें बरयलेलें तें आनी हे सगळें जे घडपाचें आसलें तें तो आतां तांकां तयारी करतालो तांची. ना भाव भयणीनो, तयारी करता म्हणजे कितें? पळय, तो पुनरुज्जीवन जातकूच आतां ताका उतराची शिकवण दिवंक जाय आसली जाल्यार कोण दिवंक पावतलो आसलो? जेजूच. पूण जेजू आतां पुनरुज्जीवन जाला, तो आतां पोतूंक येता स्वर्गार. अजून पासून पवित्र आत्मा येवंक ना. म्हणटच जेजू आतां पवित्र आत्म्याचें काम करता. तांकां आतां त्या उतराची त्या सुमोर्तीची शिकवण दिता. कित्याक तो आतां थोडो वेळ ह्या संवसारान आसा. होय की ना? आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो. जेन्ना जेजू शिसांबर आतां हें जें आमी वाचलां 44 आनी 45 जेजू अजून पासून स्वर्गार गेला वो अजुनूय संवसारान आहा. संवसारान आहा पूण तो आतां पुनरुज्जीवन जाला. तो आतां मरोन पुनरुज्जीवन जाला आनी तो आतां तांकां उतराची शिकवण दिता. 45 वर्स म्हणटा मागीर शास्त्रांचो अर्थ समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली. होय की ना? आतां वाचात वर्स 49 वाचात. पळयात म्हज्या बापान बसयलां ते हांव तुमचेर धाडचो आसा म्हणटच स्वर्गार वेली शक्तीन तुमी बरोसोर शारांत रावात. जेजू कारगां म्हणटच जेन्ना पवित्र आत्मा येवपाचो आसलो आतां पवित्र आत्मा केन्ना येतलो आसलो? जेजू स्वर्गार वेतकूच. आतां स्वर्गार वेचे पयलीं तो आपल्या शिसांक सांगता, तांकां सजमणी दिता सुमूर्तीची. तो सांगता जें घडपाचें आसलें तें आतां सगळें घडलें आनी देखून आतां हांव मरोन पुनरुज्जीवन जाला. आतां म्हजो वेळ पावला म्हाका परतून स्वर्गार वचपाक. म्हणटा पळयात म्हणटा म्हज्या बापान बसयलां तें हांव तुमचेर धाडचो आसा म्हणटच स्वर्गार वेले शक्तीन तुमी बरोसोर शारांत रावात. ते जेजू पळयतात. ते आतां एक नवी रचना जाल्यात. तांचो आत्मो जेजू सारको जाला कित्याक ताणें आतां जेजूचेर बावर दवरला. जेजूक आपलो सोमी देव मानला. तांच्यान अजून पासून तोखतात तसली फळां दिवंक जायना. कित्याक अजून पासून पवित्र आत्मा येवंक ना. आनी तुमी जाणो भाव भयणीनो की पेंटकॉस्टाच्या दिसा जेन्ना पवित्र आत्मा येयलो पेद्रून कितें केलें? वाचुया. पवित्र आत्म्याचें येणें कितें जालें? ज्या दिसा पवित्र आत्मा येयलो त्या दिसा 3000 लोक पेद्रून कितें केलें? पेद्रून पयलो शेरमांव दिलो. आनी त्या दिसा कितलो लोक?
3000 देवाच्या राजान 3000 लोक देवाच्या राजान भितर सरले. पाटलाव करून म्हणटूच हो 3000 लोक जो देवाच्या राजान भितर सरलो ती जावन आसा तोपतात तसली फळां. आनी केन्ना पेद्रून करूंक जातालें फकत पवित्र आत्मो येतकूच. पळय जेजू तांकां सांगता बाबा पळयात बाबा तुमी भायर वचनाकात पवित्र आत्मो येतकूच तेन्नाच की तुमी भायर वचत जेरुसलेम देवाचें उतर परगट करात. पवित्र आत्मो येवचे पयलीं तुमी देवाचें उतर परगट करिनाकात. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमी करतल्यात आनी तेन्ना तुमी तोपतात तसली फळां दितल्यात. आयज भाव भयणीनो आमी आतां 2000 वर्सां जावन आमी खरेपणी देवाच्या जेजूचे पाटलावदार. आमी एक नवी रोचना जाल्या. आमचे कडेन पवित्र आत्मो आहा. होय आमच्यान आतां शिवर्तमान परगट करूंक जाता. आमच्यान तोपतात तसली फळां दिवंक जाता. पूण आमकां अजून पासून इग्रोज मातेनी शिकवण सारकी दिवंक ना. कित्याक आमकां सांगलां की फकत थोड्या लोकांनी ते परगट करूंक जाता. आमी फकत कितें करूंक जाय आमी फकत हांगा थी वचोंक जाय बस तितलेंच. जेन्ना तूं आनी हांव ज्या जेजून आमकां नेमल्यात आपलो पवित्र आत्मो दिला आमकां ऑर्डेन केल्यात आनी आतां पवित्र आत्म्याच्या आदारान पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी तोंड उक्तें करून ते शिवर्तमान आमी दुसऱ्यांक सांगता तेन्ना कितें करता आमी तांकां आमी देवाच्या राज्यांत आमंत्रण दिता. ती आतां देवाचें उतर आयकोन आतां एक नवी रोचना जाता. नवी रोचना जावन तांकां आतां आमी बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरीट दिता. आतां ती आतांय नेमल्यात तांकांय आतां देवाचें उतर परगट करूंक जातलें. होय जो कोण आमचे कडेन येयलो आनी आमकां देवाचें उतर शिकयलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी एक नवी रोचना जाली आनी आमी पवित्र आत्मो आपणायलो. पवित्र आत्म्याचो बातीस घेतलो. आतां आमी गरज आमकां तोपतात तसलीं फळां दिवपाक. जेन्ना आमी तोपतात तसलीं फळां दिता म्हणजे कितें देवाचें उतर परगट करून तांकां आमी देवाच्या राज्यांत भितर सरोंक दिता. ही जावन आसा तोपतात तसलीं फळां. पूण जेन्ना आमी तोपतात तसलीं फळां दिता आमी दुसऱ्यांक देवाचें उतर परगट करून देवाच्या राज्यांत आमंत्रण दिता. तांकां आतां देवाची भुरगीं करता. जेन्ना तांकां उतरां ती सजमणीत ना पवित्र आत्म्याच्या आदारान. पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी फकत काणयो सांगतले. पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी फकत एकदम सगळे बरे बरे भाशेन बरो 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 सगळें बरें जातलें. फकाणां बी जातलीं खूब जातलें. बरो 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 शो जातलो. जेन्ना पवित्र आत्मो आमचे कडेन आहा पवित्र आत्मो फकत आमी आमचें तोंड उक्तें करूंक जाय. आमी तें पळय भाव भयणीनो पवित्र आत्मो आहा जाल्यार आमचो संबंद देवाशी गोड जातलो. कित्याक पवित्र आत्मो आमकां ती ताण आनी भूक दितलो देवाच्या उतराची. जेन्ना कोण एक नवी रोचना जाल्यान आनी तांकां पवित्र आत्मो दिल्या मेवला तांकां आतां ताण आनी भूक आसता देवाच्या उतराची. पूण ती देवाचें उतर शिकतात ती देवाचें उतर पाळटात. ती एक जैतिवंत जिवीत जियेतात. आतां हांव एक जैतिवंत जिवीत जियेना जाल्यार आनी हांव तोंड उक्तें केलें आरे आमी अशें करूंक जाय आनी तशें करूंक जाय आनी बिल्डिंगां बांदूंक जाय आनी ते खुरीस लावंक जाय आनी ते सावंड सिस्टम करूंक जाय आनी तें करूंक जाय आनी तें करूंक जाय आनी शिमितीर पेंट मारूंक जाय. हें जावन आसा तोपतात तसलीं फळां. हें जेजू येतकूच हें सगळें जें आमी सावंड सिस्टम ही बिल्डिंग आहा ती सगळीं उज्यान वेतलीं. कोण उरतलो फकत जे आत्मे जेजूक सोमयान देव मानला. जो लोकांचो आत्मो जेजू सारको जाला आनी त्या लोकांनी पवित्र आत्मो आपणायला. ही कूड पासून आमची आसची ना. ही कूड कुसतेली ही जमनीन वेतली. पूण आमचो आत्मो आनी आमचें मन सासणाच्या सासणाक रावतलें. म्हणटच जेन्ना आमी एक नवी रोचना जाल्या जेजूक आमचो सोमी देव मानला आतां आमी पवित्र आत्मो आपणायला. पवित्र आत्म्याचो बातीस मेळ्ळा आमकां. आतां आमकां आतां कितें म्हणटात ते मार्चिंग ऑर्डर्स मेळटा. आमकां आतां आमचें कमिशनिंग जाता. दॅट्स अ गुड वर्ड कमिशनिंग जाता. तुमी केन्ना आयकलां कोणाक कमिशन करतात ते? कोण आतां समजा कोणाक ऑफिसान घेतले
रिक्रूट केलो कोणाक ऑफिसान, ताका ट्रेनिंग दिले 3 महिने 2 महिने, ताका आख वर्स बोध 2-3 वर्सां ट्रेनिंगूच चलता, तो कांय काम करिना, फकत येता ट्रेनिंग करपाक. कितें तरी म्हाका दिसता चुकलां त्या मनशान. चड करून तांकां 2 महिने 3 महिने 4 महिने ट्रेनिंग दितात, त्याच्या उपरांत ताका सोडटात म्हणून चल वच काम कर आतां, होय की ना? हॅलो, ब्रदर होय की ना? आमी फकत ट्रेनिंगाच आसतले जाल्यार आनी आमी कसलेच वावर करना जाल्यार आमच्या ऑफिसान फकत ट्रेनिंग, सो आख्खो दीस रात ट्रेनिंग. अरे हे कशें करपाचें, तें कशें करपाचें, लोक म्हणटात आरे हाका कितें हा तूं धा फकत विचारता खंय करूंक जाय तें खंय कर. अरे एक फावटी शिकलोय आतां तुज्यान काम करूंक जाता. तेच भाशेन ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी देव मानला, देव आमकां आपलो पवित्र आत्मा दिता. आतां आमकां कोण शिकयता, मनीस शिकयता, पवित्र आत्मा शिकयता? पवित्र आत्मा शिकयता. पवित्र आत्मा शिकयता. पवित्र आत्मा आमकां उतराची शिकवण दिता. पवित्र आत्मा आमकां उतर सोंपें करता. जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याचें उतर तें आमकां सांगता तें आमी कोत्ता, आतां आमी आत्मीक फळां आमी आमच्या जिवितांत दिता. आनी ती आत्मीक फळां कसली? आमी कसली फळां दिवंक जाय? फकत तसली फळां जावन आसा दुसऱ्यांक जेजूच्या राज्यांत हाडपाक. पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, आतां बाय जरिना तुवें पयलेंच सांगलेलें म्हाका कसली फळां दिवंक जाय आमी? मोग, शांती, सारकें म्हणलें. आतां Galatians 5:22 आणि 23. आता पुढे 22-23 वाचूया. वाच. पवित्र आत्मा दुसरे वाटेन असले फळ उत्पन्न करता. मनशा मध्ये प्रीती मोग वाडयता. काळजांनी खोल खुशालकाय उपजयता. एकामेका लागीं संधान करून शांती वसयता. दोणकावण्यान मुखार तोंड रावंक आदार दिता. पेल्याक बरें करूंक आनी मोयपासान वागोवंक शिकयता. एकल्याक विश्वास फावो आसलोलो मनीस करता. मनशांक दुलोप काळजाची करता. आपल्यो वंडावण्यो दोमावंक गोटाय दिता. हे भाशेन जियेतेल्यांचो समूर्त कसलोच गुन्यांव करूंक शकना. जेजू कारगां म्हणटोच भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, आतां आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमचें जिवीत सारता, आमी देवाचें उतर पाळटा. कित्याक पळय भाव भयणीनो, आमी आमचे कडेन पवित्र आत्मा ना जाल्यार पोन्न्या करारान लोकां कडेन देवाचें उतर आसलें. मोइसाचो कायदो आसलो पूण ताचे कडेन पवित्र आत्मा नासलो. कित्याक अजून जेजू खुर्सार वसोंक नासलो आनी आमचे पासून आपले रगत बारोवंक नासलें. ते जे आदामाचे पातक केल्ले आमचे आत्मे जे मेडे आसले, आमचो संबंध देवाशी तुटलेलो, ते कोणाकूच नोळ्यान तुटूंक जाय नासलें. पूण त्या वेळार लोकां कडेन देवाचें उतर आसलें. मोइसाचो कायदो आसलो. मोइसाचो कायदो करून कोणान देवा बरोबर संबंध धरूंक जाता? हांव विचारता तुमकां, मोइसाचो कायदो करून आमच्यान देवा बरोबर संबंध धरूंक जाता? ना, आमच्यान धरूंक जायना. म्हणटच नव्या करारान आमचे कडेन मोइसाचो कायदो ना, पूण आमचे कडेन देवाचें उतर आहा. कायदो ना, देवाचें उतर आहा. देवाचें उतर फकत फायद्याचें जावचें ना. आमकां जाय कोण? पवित्र आत्मा. म्हणटच भाव भयणीनो, आयकात बरे भाशेन. समजा हांव एक नवी रचना जावना,
हांव एक नवी रचना जावंक ना अजून म्हाका हे पवित्र आत्मा आपणाक ना म्हजो पवित्र आत्म्याचो वाती जावंक ना म्हज्यान अजून पासून एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता म्हज्यान इगोर्जेक वचोंक जाता म्हज्यान दिमी घालूंक जाता फुलां घालूंक जाता जेले घालूंक दिवंक जाता बांक खूब सर्वीस करूंक जाता आमी खूब जाणां करून येयले हांव म्हजीच खबर सांगता तुमची सांगना 45 इयर्स म्हज्या 45 इयर्स म्हज्या जिवितान हांवें तेच केलें पूण हांवें जो देव आसलो त्या देवाक हांवें केन्नाच ओळखूंक ना हांव समजलो की हांव सर्वीस करता देव म्हाका बेसांव दिता कित्याक हांव म्हज्या पोरण्या वरवीं हांव सगळें म्हाका बरें हांव आपणायता त्या देवाच्या उतराची सजमणी नासली आयकतात तुमी हांव कितें सांगता तें कित्याक म्हाका उतराची सजमणी म्हजो आत्मो जेजू सारको जावंक नासलो अजून पवित्र आत्मा म्हजे भितर नासलो हांव फकत दोन करतालो आनी हांव समजतालो की हांव म्हज्या पोरण्या वरवीं देव म्हाका बेसांव दिता म्हजो संबंद नासलो देवाशी कित्याक उतराची सजमणी नासली पूण आतां जेन्ना हांव एक नवी रचना जाला आनी आतां पवित्र आत्मा येयला जेन्ना देवाचें उतर वाचता हांव फकत ती उतरां वाचिना देव म्हजे कडेन उलयता हे जाता फकत पवित्र आत्म्याच्या आदारान येस भयणीनो आमकां उतराची सजमणी मेळोंक जाल्यार आमी देवाचें उतर वाचता जाल्यार आमी देवाचें उतर उकडटा जाल्यार वाचून हे फकत आमी न्यूजपेपरा भाशेन वाचिना एक मॅगझिना भाशेन वाचिना देव आमचे कडेन खरेंच उलयता हे जावन आसा जिवें उतर द वर्ड जेजू कारगां की हा Hebrews 11 Hebrews 4:12 Hebrews 4:12 जिवे आणि बलिष्ठ त्या दोनही वाटांनी होय वाचूया म्हण फातिमा खरेंच देवाचे उतर जिवे आणि सुडसुडीत खरेंच देवाचें उतर जिवे भाव भयणीनो ही जी उतरां आमी पवित्र पुस्तकाचेर पळयता आमी चड पाट आमी कितें चिंतता ही जावन आसा उतरां ABCDEFG कोण कितें उतरां बरयल्यान थंयसर पूण ती उतरां न्हय हे जावन आसा देवाचें जिवें उतर The word of God is alive. आणि हे उतर जिवें जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय त्या उतराची सजमणी घेवंक जाय आनी जेन्ना त्या उतराची सजमणी घेता आनी तें उतर म्हज्या जिवितान मास जाता म्हजे भितर मास जाता आतां कितें जाता तें जें तें उतर म्हणटा वा जें तें उतर सांगता तें म्हज्या जिवितान कोडीत जाता घडोवन येता म्हज्या जिवितान जाता तें आयकतात तुमी जाणा कितलीं जाणां तुमी आमच्या नायट विजिलाक आयिल्लीं आयतारा दिसा आमचे नायट विजील आसलें कोण कितलीं जाणां तुमी ह्या क्लासींतलीं आसलीं नायट विजिलाक बाय फातिमा आसली आनी आमी पळयलां की एकलो आमचो भाव थंयसर आसलो ताका कितें आसलें रातच्या आख्खी कुडीक ताच्या मासा भाशेन सांगलो न्हू ब्रदर तेणे ग्लँड जाल्ले ताका लम्स जाल्ले आख्खे कुडीक ताका फकत एका जाग्यार नासले आख्खे कुडीक लम्स जाल्ले वय की ना आमी फकत ताका सांगलें हें उतर जावन आसा जिवें उतर एका पाजलेली तलवार परतून वाचूया आनी कितें म्हणटा जिवें आनी सुडसुडीत ताच्या उपरांत ते दोनूय वाटांनी पाजलेले तलवारी सारखे तें दोनूय वाटेन पाजलेली तलवारी सारखे डबल एज स्वॉर्ड म्हणजे जो दोतोर तुका समजा ऑपरेशन करता ता जीवन जावन आसा देवाचें उतर कित्याक देवाचें उतर दोनूय वाटेन पाजलेली
तलवार पाजलेली तलवार, दोनूय वाटेन पाजलेली तलवार. म्हणटच ह्या भाग सांगले आमी हे उतर जावन आसा जिवें, हे उतर जावन आसा दोनूय वाटेन पाजलेली तलवार. आनी कितें घडलें? कितें घडलें? हे उतर जिवें, हे जावन आसा दोन वाटेन पाजलेली तलवार. आनी कितें जालें? जेन्ना त्या बाक आमच्या ताका सजमणी मेवली, ताचे सगळे गोठ काबार जाले. सगळे कुडीन ताचें ऑपरेशन जालें. आनी आतां जे दोतोर करून तो म्हणटालो ताका ऑपरेशन करपाक कितली वरां कितले दीस लागतले आसले. आख्खी कुडी काडली ताच्या ग्लँड्स येयल्ली. आनी ऑपरेशन करतकच आतां ताका कातरलो. आतां कितले माक उरतले आसले ताच्या आख्ख्या कुडीन. समजा कोणे दोतोरान कट केलें जाल्यार जर कोणी येवचो ना, कोणी येतलो वय की ना. आनी समजा आख्खे कुडीक ताका हे गूठ आयल्यात आनी ताचें दोतोरान ऑपरेशन करूंक जाय. कितली वरां, कितले म्हयने, कितली वर्सां लागतली. पूण जेन्ना ताका उतराची सजमणी मेवली की उतर जावन आसा जिवें आनी दोनूय वाटेन पाजलेली तलवार, ताका 5 मिनटांनी पवित्र आत्म्यान ताचें ऑपरेशन केलें आनी सगळे ताचे गूठ केले आनी ताणें सवे माजार आपली गोपायकी दिली. म्हणटच हांव तुमकां विचारता, जेन्ना तें उतर आनी पवित्र आत्मा आमकां आतां समजा हांवें आतां उतर आमचे कोणे हा, पूण हांवें खिचें उतर तें म्हणूंक जाय, खिचें उतर घेवंक जाय, तें कोण सांगतलो म्हाका? खूब देवाचें उतर आख्खें पवित्र पुस्तक बरयलां, सगळें देवाचें उतर. पूण जें उतर पवित्र आत्मा सांगता तेंच घेवंक जाय. जो पवित्र आत्मा तें ऑपरेशन करतलो. वय की ना? नव्या करारान आमकां जाय फकत देवाच्या उतराची न्हय, आमकां जाय देवाच्या उतराची आनी पवित्र आत्म्याची. आमी पवित्र आत्मा केन्ना आपणायला? जेन्ना आमी एक नवी रचना जाल्या, आमकां बाप्तिस्म मेवला पवित्र आत्म्याचो. आमी केन्ना जाणा की आमचे कडेन खरेंच पवित्र आत्मा आहा? केन्ना आमी जाणो की आमचे कडेन पवित्र आत्मा आहा? हाऊ डू वी नो वी हॅव द होली स्पिरिट? पवित्र आत्म्यागी फोडां ती पीस, जॉय. सारकें म्हणलें. पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितान आमी दितले आमी पडयतले. किजो तें गालास्करांक 5:22 and 23 पळय. भाव भयणीनो, आमी पळोवंक जाय की आमी पवित्र आत्मा आमी आपणाक ना जाल्यार आमच्यांनी फळां दिवंक जातली. आमी फकत आमचे खोशेन आमी म्हणटले. कितलो लोक म्हणटा ब्रदर आतां नवें वर्स जावपाचें आमी आतां न्यू इयर रेजोल्यूशन करतले. 1 दीस केले, 2 दीस केले, एक सुमान केलो, 10 दीस केले आनी 11वो दीस येयलो, 12 दीस फुडल्या वर्सा पळोवया. आतां आनी हे वर्सा हांवें चिंतलेलें सोरो सोडपाक, आतां फुडल्या वर्सा पळोवया. आतां मारया, आतां 11 दीस घेवंक ना. आतां 11 दीस घेवंक ना जाल्यार आयज 12व्या दिसा आतां सगळे 11 दिसाक पेवपाचें ना, तें आतां 12व्या दिसा आमी समज फूल करुया. वय की ना? आमचे खोशेन आमच्यान खूब वस्तू आमच्यान चिंतूंक जाता. पूण जेन्ना आमचे कडेन पवित्र आत्मा आहा, पवित्र आत्मा आमच्या आदाराक घेता. आतां आमी आमचे खोशेन करना, आतां आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान, म्हणजे इट्स नॉट माय विल बट इट इज थ्रू द होली स्पिरिट. पवित्र आत्म्याच्या आदारान म्हाका तें सोपें जाता, म्हाका आगोट जायना. जेन्ना म्हज्या खोशेन म्हज्या पावरान करूंक सोदता, तो म्हजो वील पावर म्हाका थकयतलो. आमी म्हणटले आतां आयज मिसाक वचोंक जाय, ते बायबल स्टडी ते बुधवार आसता, कितला 2 वरां कित्याक मध्यमर पुरो आसता.
कित्याक 2 वरां आमकां आतां जेवण करूंक जाय आनी फाल्यां आमकां इस्कॉलाक वचूंक जाय आतां सर्विसीक वचूंक जाय. थोडी जाणां आतां गोंयांत आहात ती म्हणजे आमचे णवांक आमी आतां सामके आमची बोट आतां सामकी पयस पावल्या सामकी आमी न्हीद काडटा 9 वरांची आनी 9 9:30 पासून कित्याक करपाचें. जेन्ना हांव देवाच्या उतरांत जेन्ना पवित्र आत्मो म्हाका कांय त्रास दिनासतना तो म्हाका खुशालकाय दिता. देवाचें उतर शिकपाक म्हाका सोंपें पडटा. आतां म्हाका देवाच्या उतराची कुर्बा आहा, म्हाका खोशी आहा. हांव देवाचें उतर आयकता. देवाच्या उतराची सजमणी तो म्हाका दिता. जेन्ना म्हाका उतराची सजमणी मेळटा आतां म्हज्यान फळां दिवंक एक फळ दिवंक जाता. फळां न्हय, एक फळ दिवंक जाता. कित्याक पवित्र आत्मो दुसरे वाटेन असलें फळ उत्पन्न करता. आमी सज म्हणटात की सगळीं फळां एक्चुअली स्पीकिंग ते एकूच फळ. आतां हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता. आमच्या गोंयांत आमचे कडेन केन्नाय असलो बिस्पाचो आंबो. कोणे बिस्पाचो आंबो खायला? बिशप मँगो कोणे खाला? कोणूच नको बिशप मँगो. हांव बिस्पाचो आंबो म्हणना, बिस्पाच्या हाचे पालासीन जाता तो. हांव म्हणटा बिस्पाचो आंबो. हे नांव हा बिस्पाचो बिशप मँगो. कोणे आयकला? कोणेच आयकला ना? बरें सोड, बिशपाचो मँगो सोड. केन्ना थोडे आंबे असतात तातूंत गोडसाण आसता, आंबट आसता, केन्नाय मातशें बिटर आसता. एका आंब्यान आसूंक शकता. होय असतं ब्रदर. होय, पूण तो एकूच आंबो पूण तातूंत कितले टेस्ट असतात? 1, 2, 3 टेस्ट पासून असतात. मातशें बिटर आसूंक शकता, थोडो गोड आसूंक शकता, मातसो आंबट शकता, पूण तो एकूच आंबो. तेच भाशेन हें जें फळ आमी दिवंक पावता, कसलें फळ? फ्रूट ऑफ द स्पिरीट. ते जावन आसा ह्यो सगळ्यो 9 वस्तू. मोग, शांती, हे सगळे एका फळान येता. म्हणून आमी हे फळ दिवंक जाय जाल्यार आमी म्हणटले वय हांव बरे भशेन मोगान चलता, सगळ्यांक बरो स्माइल करता, हॅलो, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, देव बरो दिवं, प्रेज द लॉर्ड. पूण म्हाका शांती ना. हांव फळां दिता काय? म्हणटूच म्हाका तें फळ दिवंक जाय जाल्यार म्हाका गरज ही सगळीं जी ते फळांत एक फळान आहा तें हांवें तें तुमच्या जिवितान हाडूंक जाय. हांवें ताचेर हांवें वावर करूंक जाय. न्हू, समजा एका झाडाक पानां येवंक जाय. पानां येवपाक त्रास जाता झाडाक ना, झाडाक पान येतात. समजा झाडाक फळां दिवंक जाय जाल्यार ताका माती, गोबर, हे मीठ, ताच्या उपरांत फर्टिलायझर घालचो पडटा. कुयदाद करचो पडटा झाडाचो. त्या झाडाचो आमी कुयदाद करता, ताका सारें घालता, ताका माती गोबर घालता, कितें फर्टिलायझर घालता, तेच झाड फळां दिता. हेच भाशेन जेन्ना आमी पोत्तून हे देवाचें उतर आयकता, देवाच्या उतराचें उतर आमी सारें गोंय आमी भितर घेता, आतां आमी कसलीं फळां दिवंक पावतले? आत्मीक फळां. एक आत्मीक फळ मोगाचें, शांतीचें. जितलो हांव देवाच्या उतरान रिगून रावता तें हांव फळ दिवंक पावता. म्हणटच आमी जेन्ना तोपतात तसलीं फळां दिता. आमी आयकलां की आमकां नेमल्यात, आमकां देवान विचल्यात आनी नेमल्यात कित्याक तोपतात तसलीं फळां दिवपाक, वय की ना? आमी तोपतात तसलीं फळां दिवचे पयलीं म्हणजे आमी दुसऱ्यांक जेजूच्या राज्यान आमंत्रण दिवचे पयलीं आमी कितें करूंक जाय? आमी आतां हें फळ दिवंक जाय. मोगाचें, शांतीचें, लव, जॉय, पीस, पेशन्स, जेंटलनेस. आमचे भाशेन म्हाका जायना पण परतून वाचूया. हे जावन आसा पर्सनल फ्रूट. दिस इज कॉल्ड एज पर्सनल फ्रूट ऑफ होलिनेस. परतून वाचूया. 22 आणि 23वी बोर्ड वाचूया. पवित्र आत्मो दुसरे वाटेन
असले फळ उत्पन्न करता. म्हणजे एकूच फळ, फळा न्हय, एकूच फळ. या फळान आता पळोवया कितें आहा तें या फळान. मनशा मध्ये प्रीती मोग वाडयता. काळजांनी खोल कुशालकाय उपजयता. एकामेका लागीं संधान करून शांती वसयता. दमकावण्या मुखार तोंड रावंक आदार दिता. पेल्याक बरें करूंक आनी मोयपासान वागोवंक शिकयता. एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस करता. मनशांक दुलोप काळजाची करता. आपापल्यो वंडावण्यो दोमावंक गोटाय दिता. हे भाशेन जियेतल्यांचो समूर्त कसलोच गुन्यांव करूंक शकना. जेजू कारगा म्हणटच भाव भयणीनो, आमी तोखतात तसली फळां दिवचे आदीं आमी पयलीं आमच्या जिवितान ही पवित्र फळ दिवंक जाय. आमी हे पवित्र फळ दिवंक जाय. समजा हांव गेलो आतां आल्ताराक गेलो, पुलपिटाचेर गेलो आनी हांव शिकवण दिलो, आमी हो मोग करूंक जाय, अशें करूंक जाय, शांतीन रावंक जाय. जालो, हांवें शर्माव दिलो, हांवें शिकवण दिली. आयल्यान येयलो आनी सगळ्यांक भायरी दिली. व्हडल्यान बोबाव गेल्ल्यो, सगळ्यांक धाडा डिश्ट्यो केले. कोणाक पासियेंस ना, कोणाक हे बरें मोगान चलपाचें ना, शांती ना. पूण थंयसर वचून व्हडलो शर्माव दिलो. कोण आयकतलो तुका? फक्त तसली फळां दिवंक पावतलो हितून? म्हणटच भाव भयणीनो, पवित्र आत्मा आमकां कितें शिकोवंक सोदता? तोखतात तसली फळां दिवचे पयलीं आमी ही पवित्र फळां आमी आमच्या जिवितान दिवंक जाय. आमी कितें समज आतां आमी देवाचें उतर आयकलें, आतां पवित्र आत्मा म्हणला चलया शिकवण दिवपाक चलया. आतां सगळो लोक आतां कितें करता? वेता आनी देवाचें उतर परगट करता. आतां कोणूच उरोंक ना आतां आयकोपाक, सगळींच आतां प्रिचर जाल्या. पळय की ना? ऐकताय ब्रदर. आता सगळोच लोक आता प्रिचर जातलो जाल्यार आयकतलो कोण? पूण आयकतलो बरो आहा. पूण जेन्ना आमी खरेपणी एक नोई रोसना जाल्या आनी आमी पवित्र आत्म्याचो बातीस गेला, आमच्यान हे फळ दिवंक जाता. हे फळ दिवंचे जाता आमी आतांच वाचल्या घालस्कारांक 5:22 आनी 23. आमी कितें करूंक जाय? ही मोगाची, शांतीची आमच्या जिवितान दिवंक जाय. केन्ना आमी ही फळां दीत जाल्यार आमच्या जिवितान आमकां गरज ना आमचें तोंडूय उक्तें करूंक. हे फळ दीत जाल्यार आमच्या जिवितान लोक तुज्या फाटल्यान म्हज्या फाटल्यान जो जेजू आमचे भितर आहा ताच्या फाटल्यान धांवतली. They will come running after the Jesus in you. Praise God. तुका गरज ना मातुवाचो, जुवाचो, लुकाचो, मार्कूचो, कोरेंतकारांक, तेसलोनिकांक व्हडली शिकवण दिवपाक दीस रात दिवपाची गरज ना. जाणा सुमार 2 म्हाका दिसता 3 सुमान जाले. 3 सुमान म्हाका म्हयनोभर जालो. हांव मिसाक आयतार दीस गेल्लो आमच्या सेंट अँथनी गिरी, जो सगळे कापुचीन फादर आहा. आनी तो फादर मिसाक आपलो शर्माव दितालो तेन्ना तो सांगतलो की आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाय. आयकात, देवा सगळ्यांनी जी आमी जेजूचे पाटलाव आसा आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाय आनी गरज आसा जाल्यार तोंड उक्तें करूंक जाय. सान फ्रांसीस आसीस तांचो पात्रांव, ताचें फेस्त जावन आसा 4 तारखेक ऑक्टोबराचेर. त्या म्हज्या डॅडीचो बर्थडे आसलो त्या दिसा. आनी 4 तारीख ऑक्टोबराची जावन आसा फेस्त सान फ्रांसीस आसीसीचें. तांचो पात्रांव तो कापुचीन फादर ऑर्डराचो. तो अशें म्हणटालो
की सगळ्यांनी जो जेजूचे पाटलावदार जाल्यावर जेजू सोमी देव मानला आणि पवित्र आत्मा घेतला आणि पवित्र आत्मा आपणायला, त्या सगळ्यांनी आम्ही देवाचे उतर परगट करूंक जाय आणि गरज आहात जाल्यार आम्ही तोंड उक्तें करूंक. म्हणजे कितें म्हणजे सगळ्यांनी आमच्यान देवाचे उतर परगट करूंक जाता. होय की ना? हांव विचारता तुमकां, आमच्यान सगळ्यांनी देवाचे उतर परगट करूंक जायना? तो म्हणटा आनी हांव सदांच चिंता. आतां तुमी म्हाका ह्या बुधवार दीस तुमी म्हाका सांगतात तूं शिकय, म्हाका उलोवचेंच पडटा आनी तुमी आयकता. खरें म्हणल्यार ही क्लास जातकच हांवें कितें चिंतूंक जाय, हांवें शिवर्तमान परगट करूंक जाय आनी तोंड उक्तें करूंक जाय जायत जाल्यार तेन्नाच की हांवें उतरां उलोवंक. नातर म्हज्यान हे फळ दिवंक जाता म्हज्या जिवितान. वय की ना? शांतीचे, मोगाचें, प्रिती मोगाचें, हे सगळें जे गालेस्कारान 5-22 22 आनी 23 म्हणटा तो. खरेपणी एक एकल्या पाटलावदारांनी, जेजूच्या पाटलावदारान तें करूंक जाता, देवाचें उतर परगट करूंक जाता. कहें आपल्या कोन्यांनी, बाय डीड्स, नॉट बाय वर्ड्स. हांव एका इस्कॉलान शिकतालो, सेंट ब्रिटोज म्हापसा. आमचें इस्कॉल हा सेंट ब्रिटोज म्हापसा. हांव नकळो तुमी कितलीं जाणां तें इस्कॉल वळखतात. सेंट ब्रिटोज म्हापसा जेजुईट स्कूल तें. किंडरगार्टन ते 10 पर्यंत हांव त्या इस्कॉलान शिकला हांगा. आनी आमच्या इस्कॉलाचो मोटो आसलो असो, डीड्स नॉट वर्ड्स. कोन्यो उतरांनी. आनी हे आमकां सदांच आख्खे वर्स आमच्या मनान घालताले. उतरांनूय कोन्यो, उतरांनूय कोन्यो. डीड्स नॉट वर्ड्स. आनी म्हाका दिसता हे खूब म्हज्या मनान गेलें. जेन्ना व्हड जायत वेतालो हांव सदांच म्हाका सांगतालो, डीड्स नॉट वर्ड्स. आतां समजा एक गोरकार आयलो कामाचो, ओके, कामाचो आयलो, थोकोन येयलो, बायल हा घरा, ती कामाक वचना, ती घरा हा. तो येता म्हणटा, डार्लिंग इतलो थोकला हांव, तुजो इतलो मोग करता, आनी बसता टीव्ही पळयता. ती उलोवंक सोदता पूण तो फकत म्हणटा आय लव यू. टीव्ही पळयता, च्या पियेता, भज्या खाता, सगळें खाता. आतां तो टीव्ही पळयतकच मॅच काबार जाले उपरांत म्हणटा चल नावया जेवया. ती उलोवंक सोदता म्हणटा आतां हांव थोकला पूण तुजो खूब मोग करता. मागीर गेलो तो भाजेर न्हिदोंक लागलो आनी हें सदांच चलता. पूण तो आपल्या बायलेक सांगता हांव तुजो मोग करता. खरेंच मोग करता? ना. आतां समजा बायल, गोरकार येता थोकोन कामाचो, ती घरा आहा आनी गोरकाराक म्हणटा डार्लिंग कितलो मोगाळ बाबा तो, इतलो मोगाळ. अरे बाय कितें हांवें जेवणां तूं कितें जेवणां, तूं आतां मातसो बाजारान वचून कांदे हाड आनी चिकन हाड, मागीर तूं रांद, हांव तुका मातसो आदार करता. तें पूण ती म्हणटा हांव तुजो खूब मोग करता. अरे आख्खो दीस कितें गेलें? ना हांव मातशें टीव्ही पळयतालो, म्हज्या फ्रेंडा बरोबर गेल्ली. तुजो मोग करता रे, न्ही नाका. तुमी आयकतात भाव भयणीनो? होय ऐकताय ब्रदर. आमच्यान म्हणूंक जाता, आमच्या गोरकाराक, आमच्या पत्नीक म्हणूंक जाता हांव तुजो मोग करता, पूण हांव कोन्यांनी दाखयना जाल्यार हांव खरेपणी मोग करता ना. डोंग्या भाशेन करता. म्हणटा एक कोत्ता दुसरें. पूण तेच भाशेन देवा बरोबर जेन्ना आमी सांगता जेजू की जेजू हांव खरेंच तुजो मोग करता, तो म्हणटा बाबा उतरांनी म्हाका सांगिनाका. बाबा उतरांनी म्हाका सांगिना की तुजो मोग करताय म्हणून. खरेंच म्हजो मोग करताय जाल्यार तूं कितें करतलोय? म्हजें उतर पाडूंक प्रयास करतलोय. यू विल स्टार्ट डुईंग माय वर्ड. आनी ज्या दिसा आमी तें उतर पाडूंक लागता, आमी करूंक लागता तें उतर, आतां कितें जाता आमचो संबंद देवाशी खूब जाता. ज्या भाशेन हांवें तुमकां सांगलें हो खुरीस, जो कोण देवाचें उतर कोत्ता, देवाचें उतर पाळटा,
आता ताचो संबंध देवाशी गोट आसा. आता गोट आसा जाल्यार तांचो संबंध ताच्या पेल्याशी गोट आसतलो. म्हणटच भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू आमकां सांगता जो कोण म्हजो पाटलावदार जावंक सोदता तो आपलो खुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान घे, तो आमकां सांगूंक सोदता तूं खरेंच म्हजो पाटलावदार जाल्यार म्हजें उतर पाट कोर, म्हजें उतर दिसपट्ट्या जिवितांत. आनी दिसपट्ट्या जिवितांत करशी जाल्यार तूं आतां दोनूय आज्ञा सांबाळटलोय. एक तर म्हजो मोग करपाचो, कित्याक तूं म्हजें उतर पाळटाय, आनी म्हजो मोग करीत जाल्यार तुज्या पेल्याचोय मोग करतलो, कित्याक तूं आतां म्हजो संबंध गोट आहा म्हणून तूं आतां तुज्या पेल्याचो मोग करतलो. म्हणटच भाव भयणीनो, आमी खरेंच आमचो खुरीस घेवन आमी जेजूच्या फाटल्यान येवंक जाय जाल्यार आनी आमी जेजूचे पाटलावदार जावंक जाय जाल्यार आमकां फकत गरज देवाच्या उतराची आनी पवित्र आत्म्याची. पवित्र आत्मो आमकां आमचो संबंध देवाशी गोड करतलो, आमकां शिकयतलो तें उतर, आनी जेन्ना आमी तो आमकां शिकयतलो आनी सोंपें करतलो, आतां आमकां तें उतर आमी तें उतर सांबाळटले, तें उतर आमी कोत्तले. कित्याक जेन्ना म्हाका सजमणी आहा तेन्नाच हांव तें उतर पाळटलो. जेन्ना उतर पाळटा म्हजो संबंध गोड जाता, म्हज्या पेल्याशी संबंध गोड जाता. आनी हें जावन आसा आमचें क्रिस्ती जिवीत. हो जावन आसा म्हजो खुरीस. म्हजो खुरीस न्ही की हांव पिडेन हा, म्हजे कडेन पयस दुडू ना, म्हजे कडेन हें म्हजें काजारी जिवीत सारकें ना, हो खुरीस न्हय. हें बेसांव न्ही, हें सैतानाचें काम. आनी थोडो लोक म्हणटा जाणे ब्रादर म्हजे कडेन व्हडलो खुरीस आहा. कोण रे बाबा? म्हजी बायल. व्हडलो खुरीस म्हजो. कित्याक रे बाबा? ना बाबा ब्रादर, कांय करना, आज पसन हा, व्हडलो खुरीस म्हजो. बरें, तुजो व्हडलो खुरीस जाल्यार तूं तुजो बायलेचो मोग करता? कोत्ता ब्रादर, पूण ती कांय रांदिना. तूं रांद मरे बाबा. ना ती रांदूंक जाय न्ही. खरेंच मोग कोत्ताय जाल्यार बस, रांदूंक कमेस कर आनी त्या भुरग्या भाशेन जेवणूय घाल. आतां पळय तूं कशे भाशेन सगळें बदलतलें. पूण आमी कितें चिंता? की दुसऱ्यान आमकां मोग दिवंक जाय, दुसऱ्यान आमकां पयलें करूंक जाय, मागीर आमी कोत्तेले. तूं म्हाका बरें कर, हांव तुका बरें कर. होय की ना? पूण खरें म्हणल्यार हांवें देवाचो मोग आपणायला जाल्यार, खरें पवित्र आत्मान म्हजे भितर आसा जाल्यार, पवित्र आत्म्यान म्हाका कितें केलां? ताणें आपलो मोग म्हजे भितर ओतयला. पवित्र आत्म्यान आपलो मोग म्हजे भितर ओतयला. आनी पवित्र आत्म्यान म्हजे भितर मोग ओतयला म्हणून आतां तो मोग म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जाता. I can only give what I have received. म्हजे कडेन पवित्र आत्मा ना जाल्यार हांव कसलो मोग दितलो सायबा? भाव भयणीनो, कसलो मोग दितलो? हांव मनशाचो मोग दितलो. तूं म्हाका बरें कर, हांव तुका बरें करता. तूं म्हाका वायट कर, वायट केलाय, तूं पळय आतां तुका कशें हांव तुका जेवण पासून दिवचो ना. होय की ना? पूण खरेपणी आमी देवाचो मोग आपणायला जाल्यार खरेपणी आमकां सजमणीन आनी आमकां देवान आपलो पवित्र आत्मा दिल्यार आमी जाणो रोमकारांक 5:24 5वी वोट. करेक्ट. प्रेज गॉड. वाचूया. आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला देखून बोरवासो आमकां फटयना. जेजू कारगा. आमी देवाचो मोग आपणांक जाय जाल्यार वी हॅव टू रिसीव गॉड्स लव. आमकां जाय पवित्र आत्म्याची गरज. फकत पवित्र आत्मो आमचे भितर देवाचो मोग ओतयता. पूण खंय ओतयता? आमच्या कुडीन, आमच्या मनान वा आमच्या काळजान. म्हणटच भाव भयणीनो, हांवें तुमकां थोड्या वेळ पयलीं सांगलेलें की आमी एक न्हंय रोसना जाल्यार खंयसर आमच्या मनान वा आमच्या कुडीन. काळजान. मनान न्हय, कुडीनूय न्हय. म्हणटच पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्यान जे आमचे भितर हा काळजान आसा ते आमच्यान ते काढून आमच्या मनान हाडूंक जाता. आमच्या मनाची मोडसणी करूंक जाता.
तेच भाशेन जेन्ना मुजे कडेन पवित्र आत्मा आसा, पवित्र आत्मा देवाचो मोग मुजे आत्म्यान ओतयता. पूण तो आत्म्यान जो मोग आसा तो मुज्या मनान ना. देखून म्हाका गरज मुज्या मनाची नोंदणी करपाक. हांवें मुजेच कडेन उलोवंक जाय. सायबा हांव जाणो तूं म्हजो मोग करताय. म्हाका मोग दिसना. म्हाका सगळे लोक नाकारता. म्हाका दिसता. सगळे लोक म्हाका पयस करता. कोणूच येना. म्हाका दूख भोगता. पोट काड तोंडांतले व्हडलो जा आनी म्हण सायबा कोणूय येना जाल्यार तूं म्हजो मोग करताय. तुवें सांगलें म्हाका केन्ना सोडचो न्हय. तूं म्हजे भितर आय. तूं तुजो मोग म्हजे भितर आहा. तुजेच कडेन उलय. तुज्या मनाची नोंदणी कर. आनी थोड्या वेळान जेन्ना तूं आर्गां दिनवासान वाखाणणी दिताय, आतां भाव भयणीनो कितें घडटलें? आतां कितें काय घडटलें? आतां देवाचो मोग म्हजे भितर व्हांवतलो. आयकतात तुमी? जेन्ना हांव दिनवास वाखाणणी दिता, आय प्रे इन टंग्स. दुसऱ्या भाशेन हांव उलयता. हांव देवाक आर्गां वाखाणणी दिनवास दिता. आतां हांव म्हज्या मनाची नोंदणी करता. थोड्या वेळान जे म्हाका एकदम वायट दिसलें, हांव रडटालों, सगळें म्हज्या जिवितांत बदलना. जो मोग म्हजे भितर व्हांवता, जो म्हज्या भितर हांवें तो आपणायला म्हज्या मनान, म्हज्या कुडीन भितरल्यान, तो आतां म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जाता. आयकतात भाव भयणीनो? वय ब्रदर. म्हाका देवान आपलो मोग म्हज्या मनान घालूंक ना. थोडे लोक म्हणटा जाणा, एक पाटी हांव तुमकां खरें सांगता. हांव तुमकां म्हजी खबर जाता. तुमकां दिसता की आमची बाय कोण आहा, ओलिविया म्हणटा, ब्रदर तूं सदांच हांसताय. तुमकां दिसता हांव सदांच हांसता? तुमकां दिसता की हांव सदांच हांसता? हांव थोड्या वेळार केन्ना म्हजेच भितर रडटा. म्हाकाय हें जाता. हांव जेन्ना तशें जाता, हांव इमिजिएटली हांव देवाक आर्गां वाखाणणी दिवंक करता. हांव स्टार्ट आमचे आत्मीक भाशेन हांव प्रेइंग इन टंग्स कमेस करता. 10-15 मिनटांनी आतां सगळें पयस जाता. आतां घोटां येता. सगळ्या मनाची नोंदणी जाता. आतां खिचर आसली ती सगळें रडपाचें तें सगळें पयस जाता. आतां म्हज्या थिंचरूच रावंक जाता. आतां कितें चलता, हें जायना, तें जायता, हें केलां, तें केलां. म्हज्यान करूंक म्हणूंक जाता, वय की ना? आमच्यान म्हणूंक जायना. वय जाता ब्रदर. पूण देवान आपलो मोग म्हजे भितर ओतयला. देवाचो मोग म्हजे भितर आहा. म्हाका फकत त्या म्हज्या मनाची नोंदणी करपाक गरज. आनी म्हज्या मनाची नोंदणी करूंक जाय जाल्यार I have to pray in tongues. हांवें फकत आर्गां व्हडल्या ताळ्यान दिनवास वाखाणणी दिवंक जाय. थोड्या वेळान आर्गां वाखाणणी दिनवास दिवन प्रे इन टंग्स भितर सामको एका कितें म्हणटा तें एका दर्या भाशेन सामको व्हांवता. तो खुशालकाय भोगता. आनी ही खुशालकाय आमच्यान Hallelujah. Praise Jesus. That's how it is. हांव फकत म्हजी परिस्थिती घेवन तितून बसत जाल्यार म्हणत जाल्यार ताणें म्हाका अशें केलें, ताणें म्हाका तशें केलें, ताणें म्हाका हें बरें भाशेन, ताणें म्हाका गुड मॉर्निंग करूंक ना, ताणें म्हाका हॅपी बर्थडे करूंक ना, ताणें म्हाका चॉकलेट दिवंक ना, आनी ताणें म्हाका ताणें म्हणूंक ना जाल्यार तूं तुजे भितर देवाचो मोग आहा बाबा. देवाचो मोग आहा. ना गोरकारान म्हाका म्हज्या बर्थडेक कांय गिफ्ट दिवंक ना, बायलेन म्हाका किस दिवंक ना, आनी भुरग्यान म्हाका आपोवंक ना, आनी म्हज्या शेजाऱ्यान म्हाका गुड मॉर्निंग करूंक ना. आज आमी थिंचरूच आहा. गुड मॉर्निंग करूंक ना, म्हाका केक दिवंक ना, म्हाका हॅपी बर्थडे करूंक ना, आमी थिंचरूच आहा. केन्ना व्हडली जातली आमी? देवान आमचे भितर आपलो पवित्र आत्मा दिला. आपलो मोग ओतयला. सामको भरोन, सामको चिकार भरोन आहा. म्हाका फकत म्हज्या मनाची नोंदणी करूंक जाय. प्रे इन टंग्स आनी फकत आर्गां वाखाणणी दिनवास दी. सोत्राय दोन नाका कोणें कितें केलां, कोणें कितें म्हणलां. आनी थोड्या वेळान खुशालकाय येता. आतां सगळें सांगता देवाचें आनी आमच्यान ही बरी खबर आनी देवाचें बरें आमच्यान दुसऱ्यांक दिता.
Amen. म्हणटच भाव भयणीनो, जेन्ना पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आपलो मोग आमचे भितर ओतयला, हो मोग जावन आसा भितर आमच्या काळजांत, पूण मोग आमच्या मनान, आमच्या जिवितान, आमच्या कुडीन, आमच्या संबंधांनी, आमच्या फामिलीन, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या इग्रोज मातीन, आमच्या संवसारान हो भावंक जाय जाल्यार परस म्हाका प्रेम टांग्स आर्गां वाखाणणी दिनवास दिवपाक, तुज्या मनाची नोसवणी करपाक आनी म्हाका सांगूंक जाय, होय मोग भितर हा, म्हाका दिसना ह्या वेळार, काडूंक जाय भायर. Praying in tongues by देवाक आर्गां आनी वाखाणणी दिनवास दिवपाक. केन्ना म्हाका दिसता, म्हाका रडोंक दिसता, पूण हांव म्हणटा हांव फकत आर्गां वाखाणणी दिनवास आनी praying in tongues करता. त्या वेळार सगळेंच पयस जाता. आतां देवाची शक्ती येता, देवाची घोटाय येता, देवाची जाणवाय व्हांवता, देवाचो मोग व्हांवता, देवाची शांती व्हांवता मनान आनी कुडीन आनी सगळ्या आमच्या जिवितान. खरेंपण देवाचें आमच्यान दिसना. आमेन. Amen. आपण आयज आमी सगळीं कितें करुया, आमी कितें करुया आयजतान, आमी सगळीं आयजतान देवाच्या उतरान रिगून रावया. आयजतान आमी प्रेइंग इन टंग्स करुया. प्रेइंग इन टंग्स करपाक तुका जाणय असो टाइम काडपाची गरज ना. तुज्यान केन्नाय करूंक जाता. तुज्यान केन्नाय तुका समजा एका काळूक रुमान येवंक जाय जाल्यार तूं फकत स्विच घालताय. तेच भाशेन तुज्यान केन्नाय तो स्विच चालू करूंक जाता. यू कॅन प्रे इन टंग्स एनी टाइम. न्हिदताना समज न्हिदूंक जेम पडना, फकत प्रेइंग इन टंग्स कर, बरी जेम पडटली. आज पडवे येतले ना ब्रदर, म्हाका जेम पडना, म्हाका म्हज्या सासूमाची खबर येता कितें म्हणलेलें 20 वर्सां पयलीं, कोणें म्हाका तितूर हें केलां तें. अरे मातसो तेणे कितें म्हणलां तें तूं फकत तुजी चोताय जेजूचेर दोर, प्रे इन टंग्स, तुजी स्पिरीट काम मागणें करता, फकत आर्गां वाखाणणी नीनमास दी. आतां आज बडवे येतले, जेजूचो मोग तुजे भितर व्हांवतलो, तुज्या मनान, तुज्या कुडीन, आनी तुका बरी शांतीची जेम पडटली. आनी आतां उठ्ठोकूच बरे भाशेन उठोन तो मोग आनी सगळी शांती दुसऱ्यांक दिवंक पावतली. आमेन. Amen. तर मोगाळा बापा, आमी तुका आर्गां वाखाणणी दिनवास दिता. आयज तुवें आमकां ह्या उदकाची सजमणी दिल्या म्हणून बापा, तुवें तुजो मोग आमचे भितर तुज्या पवित्र आत्म्या उदेशीन ओतयलाय. आनी आमी जाणो की तुजो पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा म्हणून आयजतान आमी तो मोग जो भितर आसा तो आमी आमच्या आत्म्यांतल्यान, आमच्या मनान, आमच्या मनाची नोसणूक, आमच्या कुडीन, आमच्या जिवितान आमी आतां ती वापरतल्या. आनी ती वापरूंक आयजकाल आमकां हो निचोग आमी करता. तुज्या उतरान आमी रिगून रावून ते आमी तुका आर्गां वाखाणणी आनी दिनवास दिवंक तूं प्रे इन टंग्स आनी तेच भाशेन आतां आमच्या मनाची नोसणी करून हे सैतीवन जिवीत, हे आवाडतीचें जिवीत आमचो खुरीस घेवन सदांकाल तुज्या फाटल्यान धांवून आनी तुजे फाटलादार जावन आमी आयजतान हो ठराव घेता जेजूच्या नांवान. आमेन. Amen. आमेन. जेजू कारगां. Amen. जेजू कारगां.